कुटुंबाच्यानी ताच्या इष्टांनी फ्रेंड्सांनी कितली तयारी केल्या म्हणून देखून आमच्या Jezu balcam cerbe sau galai cam ce magre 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 मागानी तुम्ही घेतल्यात बसायले सोम्या तुवे मागानी तुम्ही घेतल्यात बसायले सोम्या तुवे घेऊन आयल्या हेरिते हात धाडम का तुझे कृपे सवे घेऊन आयल्या हेरिते हात धाडका तुझे कृपे सवे Jezu balcam cerbe sau galai cam ce magre Jezu balcam cerbe sau galai cam ce magre Besom so वेळ देखून विनवणी करता कुटुंबादारा दैकन तुम्ही हांगा सरता मुखारूमशे पयल्या नांव फुडें आपयता आमच्या होकलेसो मोगासो आजो मानेस्तू सायमन मस्करेनस आनी आजी ओडली माय मानेस्तीन आलिस मस्करेनस या आबान आनी ओडली मायन कुटुंबा वडतांत होकलेक मोग दिला मैपास दिला कितें मार्गदर्शन दिवंक आसा तें सगळें दिवन या आजा आजेन अपूर्बायन आपल्या नातेक पळयला आनी बरेपणाचो आशिर्वाद तांच्या मोतीन दवरून हातांनी करण्यो दाखोवन अलविटाक बेसांव दिवशाक मानेस्तू सायमन मस्करेनस तुमी मुखार उंचे आब बारी सुबी दिसतास पळया आबाक एडे गट्ट ताळयो दिया पळया तुमी हांगासर बसून आसली पुरा देशे
Alvitati abag putlun kan ge pala laggira vaiti. Yes, laggira va. Dashe. Next country family ready ya sapat la no ta di sa udin ke ta di code Ready asa. Mukaraya pala one by one mukaraya. Patla. patla le jama patla tere ta ne dashe aba ani only my most change. Come on, next to family, get ready. One by one. Best of the photo draw.
Lagi ya? Lagi. आज सोड दे. Lagi. ये गड़ी. एक मिनट. Sereno con i messau de Bakianli, dai Kirne. Laininum Shatomi. Okalbai Alvita Sagata. Rabon Fotokat Shaki, and the messau de Shatum Kamagache Apolledita. Space on dia. Okay. Okay, next year, Baba. Testing. Testing, check, hollow, test. Testing, check, hollow, test. Testing. Sereno ani kuni bessa magbaki zali zaliare dai kantu mi mukarum shay हागे सर एकतले कपडांगल्ली मस्त जण दिसतात म्हाका तुमचे ಒಟ್ಟಿಗೆ फोटो काडूं का कोणी कपडांगल्ली एकतले कपडांगल्ली येवंक आतगी आसातगी आजत पावतात न्हू Bessa un duce, racconta che bessa un duce con la macchina lì a Bucarea.
बाकी जाली बेसावली बाकी जाली मुखार आपल्या वर्सां जाली म्हाका येवन कुशी काजराची पाय माय कित्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची दीस रात कांय पूण सुख म्हाका ना न्हीद सारकी पडना सोपणान जावं जागण्यान जावं येता म्हजे मोती 2-3 वर्सां जाली म्हाका येवन कुशी काजराची पाय माय कित्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची दीस रात कांय पूण सुख म्हाका ना न्हीद सारकी पडना बरं म्हणजे लगी 5 मिनिट उरल्या ते पण एकूतले कपडा घालली आयल्यान गे आता म्हणी नान गे कपडा दिताना सांगला न्ही तुम्ही 11:15 पावजे म्हणून न्ही सांगला हय म्हणजे म्हाकाय सांगले म्हण हांवें न्हेसोवना वय आपय आपण तांकां सगळ्यांक घेपय एकूतले कपडा घालली विग्गीम करा मागीर मेळना फोटो मागीर फोटो मेळ्ळ्यार तुमच्या तोंडान घाम येवन फोटो बरी येना आतां आयल्यार कितले फ्रेश दिसता तुमी हे मुखार आकांक्षा यू कॅन ऑल्सो कम नो प्रॉब्लेम या विकी विकी एकतले कपडा घालिल्ले मुखार येवन राव वेळ जालो आमकां पाद्र्याबान एक चीट धाडल्या पाद्र्याब एक 10 मिनटां
थोडं जाता गे पण म्हाका खुशी जाली गुरकारा मडे ताणें सांगलां आमी मागण्या विधी सूर करची तर सूर करयेत म्हणून पण हांवें 5 मिनटां राखता त्या 5 मिनटांनी आमची नवी सैरी पावतात जर तर आनी थोडो जाता तर आमी कार्य सूर करता कित्याक म्हळ्यार वो जें आसा कुवाळो शिंदूंका नारळ बेतूंका कार्य कंडापट्टे आसा आमचें देखून वेळ जावचो नाका येस बाय राव तू राव तुमी रावा येटी रावा तुमी एकतले कापडां घालनी येटी रावा पळय तुमी मेळ्ळा म्हाका तुमकां मागीर हांवें धर्मस्थळ वचचें पडटा सोदूंक विग्गेया फास्ट आं विग्गी मुगार कपडां मात्र सलवार घालनी पुरा मागीर आतां कपडां घालनी मात्र एकतले या मुगार आं तशें फोटो फेसबुकार बरो व्हायरल जायचे मागीर तशें जायचें हां ये बेगी मुखार एक दीस सांजेच्या वेळारी घेऊन गेलो हांव रोजलिनाक मोटर कारारी भोवलो सगळो गांव पाटी घरा येताना मायन म्हाका चोयलें सत सांगले आनी माफ मागले चेडवाक दाखयले रोजलीन मोठ्या मोगाचे सोबीत भांगराळ्या केसांचे चोयताना दिसतात सगळेच ते किरणाळ सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानांच्या सारख्याचे देवान म्हाका निर्मिलोले चेडू मोगाचे रोजलीन मोठ्या मोगाचे सोबीत भांगराळ्या केसांचे चोयताना दिसतात सगळेच ते किरणाळ सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानांच्या सारख्याचे देवान म्हाका निर्मिलोले चेडू मोगाचे राव तुम्ही राव पण एक दिसला एक शर्ट घालले आणि काल ते आंगले घालले बरं ಒಟ್ಟಿಗೆ येऊन आंगी आणि ಏನಾತ್ಲಾರ 9:30 उपरांत काटचे पडटा विगे फास्ट या पुरा हळे लुंगी आने बंदले बरी बांधीचे सगळ्यांनी चाड्डी दिसल्यार वण्णा काल रे अगेर हां ये मुगार विगी फास्ट तर इल्ले लांब आल्ले संदीप आणि बरा पट्टी वयरोसा पण स्टेज वयरोसा स्टेज वयरोसा हां तुम्ही पूरा हांगा दिंबी घाला रे इल्ले बघा दिंबी घाला रे लुंगी जडाना रे लुंगी दिंबी घाल रे उभी येता हां जूनियर अरुण दिंबी घाली हां हळे तशें हळे व्हेरी गुड हां हळे दिंबी घाला दिसतात नातल्या दिसना तुम्ही हां तशें व्हेरी गुड हां आनी कोण बाकी जाले एकतल्या कुस्तुरा घाल्ली अंत ये मुखार हां तू ये पता ओ अंकल एटी मुखार येता गी तुम्ही येना गी ये मुखार ये अंकल येना गी नाव घाल अंकल श्रीमान फ्रांसिस दोट्टू बघा फोन आयले ओन्ना असून रवा जाऊ ना रवा एक थम्स अप दिया
Ay sabas. Perti aneti. Atau segel galata rawa. Thank you. देवरे करू. कोणी बेस्ट साऊंड देऊन फोटो काढून बाकी झाली असा जाल्यार तुमका 1 मिनिटाचो वेळ असा. उपरांत आम्ही कार्य सुरू करता. वेळ झाला. आम्ही 6:45 सुरू करीचे असले कार्य. आता 7:05 मिनिटां झाली. येदोळ सवे सांगले बरी वजे असा. कुवाळो नारळ बेतूंक असा. देखून वेळ जाता. कोणी बाकी झाली असा जाल्यार या विज्ञ तुमच्या खातीर एक अवकाश. बविया या मुखार आहे. आड रवाना कात बेसावंदी पळ्या. वेरी गुड. लग्गी राव दगाई. शाबास.
ते सरंग सुरू बेरोवले सगळं एक गडीवर बसया पण कार्य सुरू करता मग मी सगळं बसा देवरे गुरु तुमच्या लगे विनवणी या कुशेक एक 4-5 लाईन आम्ही नव्या सैरांग सोडता याने काही सर तुम्ही बसे येता हांव होकल बायक या वेदेक ताच्या माई सांगता माम मामी अपूर बायन तांकां आपोवन हाडतात आनी हांगासर ताका सांगात दितात देखून भितर आसली पटी घेवन आसली सगळं एक गडीवर तुम्ही बसचे आणि बसून आमकां कार्याक सांगात दिवचो आमी कार्य सुरवात करचो वेळ जालो दयकन सगळ्यांनी बसून हांगासर जायतीं जाणां आनी उबे रावल्यात दयकन बसया पळय दयकन अशे काळीज मुझे नासोंदी भो खुशे उतराच्या मोदी रुम्याची मोदी सदा परजणो पावलाही अन्नात फुल्लली बोटांच मुजी माळून राव मोगा बोंगे सैती मुसरान सकला पडो उतराच्या मोदी रुम्याची मोती सदा परजणो
बावळे मुझे मैं सुन रहा मोगा सुता सैती थी लजे न जाऊ मुदो बरसेरनो सोमेस्तांक देबरी सांस मागता तेंच रोमचेकरा बगलाकडे रोमच्या अलवीट तेंच ओकलबाय माई संगता मामा मामी संगता अंदंचो बुरगो आसा एक मोगासो मामा मामी असो तांच्या संगता तुम्ही तेंसर रोमचे आणि खरी आम्ही हांगासर सुरू करता वेळ पाठ करचो नाका म्हणून आमची आलोचन पण तोंडार एक सुबीत हासो दिया मागीर ताळयो दिया थोड्यांच्या तोंडार हासो दिसा नान मागा नाही तमिळनाडू कालेंगी एक चंडमारुत आयला ಗೊತ್ತಾಗೆ तुमका नांगी ಗೊತ್ತು नांगी पळयलागे ओके पाद्र्या बी आयलो हांगासर पाद्र्या भाशेन बेसांव काणयोनो आमी कार्य सुरू करचो वेळ हांगासर जमलेल्या सुमेस्तांक देबरी सांज मागता वर्तो तो दीस आयचो देवान आमकां फावो करचो देवाक आमी अर्गां दिवचो ताच्या उपकारांक स्तुती पाठोवचो बागीतो दीस आयचो होकलबाय अल्वेटान जिने बराबर उडासून दवरचो कित्याक दीस आयचो बवरतो ताच्या रोसा कार्याच्या संभ्रमाचो मग अशनो ह्या कुटुंबाने आमकां मोगाचें आपोवणें दिल्लें त्या आपोवणें आमी स्विकार केला आनी हांगासर आतां होकलबाईक ह्या पुरबायच्या वेदीक आपोवचो वेळ संगात दितात मोगाची आबानी ओडली माय माम मामी ह्या सगळ्याच्या वेदीक ताका आपोवन हाडतात बसून आसली एक घडीभर उबे रावया दोनी हात संगत गेल्या ताळ्यो आवाज करया रॉयल ब्रास बँड आल्ली पादेच्या बँडान आदान होकलबाई कुटुंबा संगता येता आमचे मदल्यान बरं मग अशनो बसबीत रतीन हांगासर होकलबाई उबे जाल्या आब थंयसर सासून दिवण्णा उबे रावंक इल्लेशे त्रास भोगतले आबाक हांव मागीर एक घडीभर उबे रावंक सांगता पण आमी सक्कड उबे रावले कडेच आसाव आमचो होकलबाई अल्विटा गेटी पळया पण सक्कड एटी पळया तितले सोबीत हांसो दितात तुमच्या तोंडार कित्याक हांसो दिसना गे म्हाका कळीत ना अल्विटा उबे रावल्या सक्कडांगी सोबीत दिसता जाल्यार ताका एटी घट्ट ताळयो दिया पळय कम ऑन एवरीवन थँक यू बरें सोबीत दिसता तें अल्विटाक आमी ऑल द बेस्ट म्हणटा आयच्या दिसा तुमी सगळ्यांनी बसचें आनी तुमची बसका तुमी स्विकार करची सैरनो ह्या संभ्रमाच्या वडतांत होकलबाई अल्विटा लॅस्ली पिंटो असो रोसाचो संभ्रम आनी आमकां मोगाच्या वर्त्या आपोवण्याद्वारी ह्या कुटुंबाच्यांनी खुशी केल्या अल्विटा तुका हांव पयल्यान पयलें हार्दिक उल्हास पटयता कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी जॉस्विन मेलोन पिंटो सांगता तुवें आपणावच्या लग्ना संस्काराक ऑल द बेस्ट म्हणटा कित्याक एक सोबीत बागी कुटुंबा जिवीत तूं बांदूंक बायसरलाय आनी हांगासर आशिल्ले आमी सगळां तुका बरें मागोवंक आयल्या आज आमी अल्वेटाक रोसाचो अपुरबायचो संतोश दिता रोस ताका पुसतांव रोसान ताका न्हणयतांव आनी अपुरबायच्या अंकवारी जिणेक तें पाठ करता आनी लग्ना जिविताक तें आयतें जाता सैरनो ह्या संभ्रमाक आमकां मोगाचें आपोवणें दिलां ह्या पिंटो केल्या कुटुंबादारांनी पयल्यान पयलें हांव आयच्या दिसा उडास करता संवसारी अंतरून सर्गी जल्म घेतिल्ल्या देवादीन आयडा पिंटो हिसो आज ती हांगासर नांतरी आपल्या दुबेचेर ह्या कार्याचेर बेसामाती धरते आसा ही आमची पातयेनी आनी बरवसो तिच्या आत्म्याक हांव सासान बिशेव मागता आनी आयच्या दिसा दोगां अपुरबायच्या मालगड्यांक हांव दिनवास पाठयतां कित्याक आज अपुरबायच्या वडतांत आमच्या अल्वेटाक वर्तो मोग दिला कंडी जावन आज तांकां आमी दिनवास पाठोवंक जाय आनी तो आसा मानेस सायमन मस्करेनस आनी मानेस तीन आलीस मस्करेन सायमन आबी येट उबे राव बळा दैंत पळय आबागिडींक गट्ट ताळयो दिया पळय सगळ्यां मेळोन गट्ट ताळयो दिजे खंडी जावन आयच्या दिसा वर्तो संतोष ह्या आबान आनी ओडली मायन आपल्या मोगाच्या नातीक दिला आदाळलेलें पाळ उसळलेली कात आजो आजेन पसरली नात आमचे आईचे होकलबाय आनी कंडी जावन ह्या आबान आनी व्हडली मायन जिने वाटेंतली मेटां जरयल्यांत खात्यो जरयल्यात आनी संभ्रमीक रितीन अल्वेटाक मोग दिला देखून सायमन आबाक आनी आलीस मायक हांव चेपे उखलता बरें मागता दिनवास पटयता तुमी सगळ्यांनी परत एक बटी तांच्या दोगांय खातीर गट्ट दोन ताळयो दिवच्याक विनंती हांव करता
आणि मगाची माम मामी अंगसर आसात आईच्या या संभ्रमाच्या वर्तांत तांकां विशेष रितीन हांवें बगलेक रावयलां कित्याक या अल्वेटाक उरतो मोग या मामान आनी मामयेन दिल्लो आसा मामयेक या उल्हास पटयता बरें मागता तुमच्या जिणे वाट्यांतलो कुटुंबाचो संबंध तुमी असोच दवरल्या खातीर हांव तुमकां चेपे उखलतां आनी तांकां मगाचो एक बाबा आसा नांव केलें बाबा तुजें रियो बरें करून सांगता प्रकाश माम रिठा मामी आनी रियो हांकां हेटी गट्ट दोन ताळयो दिया म्हणा सिक्कडा मेळोन बऱ्यांतलो बरो संतोष तांणी आमकां हांगासर दिल्लो आसा हांव पयल्यान पयलें ह्या कार्याचो भर्म वांटून घेता अभिमानान स्वागत करता आमच्या मुखार आसात ह्या फिरगेजीचे विगार मनादीक बाप पाऊल प्रकाश डिसूजा बापानो तुमकां कार्याक मोगासो मानासो गौरवाचो स्वागत गट्ट ताळयो आमच्या फिरगेज विगाराक आमी दिवया वाड्या सुगुरकार आसा मानेस लुवीस मस्कुरेनस तुमकांय खंयसर आसा लुवीस दट्टू फाटल्यान आगे हांगा आसा तांकां हेटी गट्ट दोन ताळयो दिया म्हणा सिक्कडा मेळोन हांव विनंती करता मोगाच्या उडली माय लागीं ही पानपडीची वाटली तुवें खाण घेवची रावा एक घडी बर आनी मोगान आबाच्या जाग्यार हांव मामाक मुखार आपयता माम मुखारे आनी दोगांय तुमी फुडें वसा पयले फिरगज विगाराक मेळा आनी तांकां पानपडुदाक दिवन माटवाक येवकार तुमी मागा ताळयो दिया लुवीस दट्टू वाड्याचो गुरकार एटी मुखार येतात गे तुमी थंयसर रावा वाड्याचो गुरकार येता थंयसर आसा ए मुखार या सरनो या कार्याच्या प्रतिनिधित्वपणाने या वाड्याच्या गुरकाराक आमी मान करता आणि घरच्या यजमानी तर्फे हो मान तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती करता थंयसर आसात ती खाणगे आपल्या वाड्याच्या गुरकारा मनी हो मान घेवचो गट्ट दोन ताळयो दिया वाड्या गुरकारा मा पान पडदा गायले म्हणटात आणि आता आपणाक मेळिल्लो स्वागत वाड्याचो गुरकाराम सगळ्या संगत वांटून घेता तुमकां पानपड उदाक दिता समेस्तांक पानपड उदाक दिता कितें म्हणटात पावलें थँक्यू देव बरें करूं तुमी सगळ्यांनी फाटी वेचें आनी बसचें होकल बायन स्टेज वयर वेचें आनी थंयसर अपूर्बायन एक सोफा तयार केला सैरानो ह्या कार्याक भाग्यवंत कुटुंबाक आमी आतां आपयता जेजू मरी जुजेचें बेसांव मागून अल्वेटाक बरें मागता बेसांव शेतां उबे रावया कार्याची मागणी विधी आतां सोलोन वरया वड्या गुरकार कोण सकड बवर्तची प्रार्थना आणि देवाचें उतर वाचचें आसा वेग्गी उठा आनी वेळ पाड करिनाकात वेळ दळुसू जाला हांवें 15 मिनटां आतां उरोवंक आसात कशें उरोवचें कळीत ना म्हाका तुमी इल्लेशें म्हाका सहकार दिल्यार खंडीत उरयतलो देखून दयकर्न म्हाका इल्लोसो सहकार दिया मोगाचनो तुमकां समेस्तांक ह्या मागण्या वेदिक स्वागत करता देवाची विस्तार आशिर्वादां अल्विटाचेर ताच्या लग्नाची विथाचेर मागता आसतना तो स्वामी जेजू क्रिस्ताका आशिर्वादां बरचाक मागया पयलांग सर वड्याचो गुरकार आमोरी आनी एकंतर्स सक्कळ सांगाते मेळून ह्याचो विशेष आयच्या कार्याक आनी परवांच्या लग्नाच्या कार्या खातीर देवाची बेसां मोरी मायची मसत तांचेर मागून घेवया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन आतां आमोरी सोम्याच्या बडव्यान मरी बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्याने कृपे जाले नमान मरी कृपा मरलेले समती जे सांगाता स्त्रिया मित्र सुदेव आनी सदैव फळ जोगुसीचे जेजू मगे मरे देवाचे मे अमाक कथन कर आता आमच्या आमच्या आबळे सोम्याची साकर नमान मरी कृपा मरलेले समती जे सांगाता स्त्रिया मित्र सुदेव आनी सदैव फळ जोगुसीचे जेजू मगे मरे देवाचे मे अमा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आणि देवाचो पुत मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो नमान मरी कृपा मरलेले समती जे सांगाता स्त्रिया मित्र सुदेव आनी सदैव फळ जोगुसीचे जेजू मगे मरे देवाचे मे अमा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भगवंती देवाच्या माया आम वसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौज आमच्या खातीर मागया येसम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुत्रान क्रिस्तान मनशापण घेतलें आमी जाणा जाल्या ताच्या कष्टाने कुसार जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे
तुझी तुझी कृपा कृपा आमच्या आमच्या अंतस्करणाने अंतस्करणाने वोत म्हणून मागतां मागतां त्यास त्यास ख्रिस्त आमच्या ख्रिस्त समय आमच्या मारिफात मारिफात आमेन महिमा बापाक आणि बुताक आणि पवित्रात्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा महिमा बापाक आणि बुताक आणि पवित्रात्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा महिमा बापाक आणि बुताक आणि पवित्रात्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा देवा गेल्या बड्या पुढव्या आमच्या रखल्या सर्गीन शहादान कदलाई तुझ्या तबेन बजुनो तुझवाय मकराक संभाळ सलई आमेन ससनासो विषव दितंका येसुम्या निरंतर प्रकाशन चेर फंगोदी समाधानाचे विषय दिदी आमेन सतमंता अंतेवा सर्वपदवीर बापा सर्गात पितच्या रसनाराक आणि जेजू ख्रिस्ता तशा एकल्यास्पता आमच्या सुन्या तो पवित्र कृपे सोलो आमका अनुग्रहितान जन्मलो पोन्स पिलाता काळताने कष्ट सोसले तका गुस्सा सुटलो तो मेला तका आणि केपेलो तो मेला मध्ये देवलो तिसरे दिसामधला प्रभुत्व जीवन चलो सर्गात सुटलो सूर्य देवाच्या विश्वास बसला तैता जीवने मेलांची मुर्ती घेतलो सत्मंता पवित्रज्ञा कॅथोलिक परिसरे भक्तो सोयका पत्काच्या बसने कुडीचे जीवन पावन ससनाचे जीवी आमेन आमच्या बाप्पा सरकींच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊन तुझ्या राज आमका येऊन तुझी गुशी सरकार जाता तशी संसारान हम जाऊन सोदिस परतो ग्रास समकांदी आणि मी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पत्का बगुस आणि आमका तळलेन पडून दिव नका पण वाईटांतले आमका निभा नमान मरी एक पंबरलेले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरलेले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरलेले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा गणी बुता गणी पवित्रात्म्या जसो आदी तसो आता सदा सर्वथा दुःखीच्या मेस सक्कडम संगता काल सोम्याचे कष्ट मरानी आळ करतासन सोम्याच्या जीवन पुन्हा जेवणपणा वांटेल जमचाक आणि सक्कड आयच्या रोसाचे कार्यकितेन साय गडानाशे परवांच्या कासराक देवाची महिमा सदांस परकडचाक आधार मागून सक्क संगता घालून या खुशी मुज्जो खुशा संगता म्हणूया आमच्या बापा सरकींच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊन तुझ्या राज आमका येऊन तुझी गुशी सरकार जातात तशी संसारान जाऊन आमचो दिसपरतो ग्रास आमकांदी आणि मी आमचे सुकलेल्या मुक्षिताव तशी आमची पत्का बगोस आणि आमका तळलेन पडून दिव नका पण वाईटांतले आमका निभा नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो बगे मरे देवाच्या आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी एक पंबरले समधी जे संगता स्त्रिया मित्र सुदेव आणि सदैव फॉल जो गुसी चेंजेस जो भगवंती मर्यादा वाचमे आम्हा पाप्या काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा गणी बुता गणी पवित्रात्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वथा ये मोशाचे येसू आमची पातका आमका बक्षी येवकोंडाच्या उंचांतले आमका निवार सोमे सत्म्या सडकन तुझी काकुळतीची अधिकर्ज असल्या सर्गार पाय
नमारणी Kakultushemei, namanam Shiva, Amritani Durvasha, Tukamela Marta, Mi Pradeshi, Ivishi Balka, Yaduka Chakonatasta, Askar Uskar Sunu, Amitukarudan Kirtam, Turtom Shikate, Tuje Kakultuche Dole, Amcher Purti, and Yapradesho Pran to Jakushias Day, Fall Jesu Kamkadakai, Deli Magali Durodi, Onkari. Bagay dewa chame ama pasamnati kar. Christ Chab Sonia Kami Fawzam Shakate. Dewa chem utara me kovyam. सान माते परमाणे जिजू ख्रिस्ताची सुवार्ता तो दीस येताना देवाचे राज ए परी म्हणेत दा दडियो आपले दिवे घेऊन ओरेताक मेळून गेल्यो तांचे पैकी 5 बूद नातिल्ल्यो आनी एर 5 बूद नातिल्ल्यो पजाडी आपले बगलेक दिवे घेतले पूड तेल घेतले ना पूड बुधवंतानी दिवे सांगता आपले कुलसुल्यानी तेल घेतले ओरेताक येवक गलाय केल्यान तांकां सगळ्यांक जेब आयली आनी शेकी न्हीद पडली मध्यान राती एक बोब जाली हळे ओरत आयलो ताका मेलूंक येया इतले आयकतच तो सदडियो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो धवळ भूत नातल्ल्यो बुधवंता लागीं म्हणाले तुमचे लागीं आसल्या तेलांतले आमकां इल्ले दिया आमचे दिवे पालवता पूण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जाय तुमी विकतेल्यो चर्ची वचून मोलाक घेवचेंच बरें आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार ओरेत आयलोस आनी आयतो आसल्यो देडयो तांचे सांगता लग्नासाला भितर सरलो आनी दरवटो दामलो थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावलो आनी सायबा आमकां दार उक्ते कर म्हणूंक लागले पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात देवाचें उतर हें वाखान तुका क्रिस्ता मगचनो देवाचें उतर आमकां आयकत आसतना हर एकल्यांक आमकां उलो दिता बरी तयाराय करच्याक एक बरी तयाराय नितळ जिवीत आनी बाकी कुटुंबां जिवीत हे 3 संगती आसा तर आमकां हर एकल्यांक देवाची बेसामास मेळटा खंडीत बरी तयाराय करूंक अल्वेठान प्रयत्न केला जावन दी हर एक संगती आत्मीक तयाराय हांगासरची तयाराय सक्क तयाराय बरें करता आसतना देव कितेंच आमकां सांडून घालिना अल्विटा खंडीत तुज्या जिवितांत आत्मीक रितीन वाडवळ समच्या खातीर दे भरपूर आशिर्वाद घालून दी आनी नितळ म्हण कशें 10 देडयो आलसाय आसली बुधवंत दोगांय आसली पूण बुधवंत आसली देडयो थंयसर देवाक मेळच्याक बरी तयारी करनासली आनी बरें जिवीत जिवच्याक तांणी पयलेंत मांडावळ केलें त्या देखून तांकां भितर होरेता मेळोवंक एक अवकाश जालो आनी तिसऱ्यान कुटुंबाची वीज जाय तर सक्क सांगात आमी जियोंक जाय एक फोटान आमी जियोंक जाय हें तुजे जिवीत जावन दी तर हांगासर हजर आसल्या समेस्तानो ह्या आमच्या अल्विटा खातीर जोस्विना सांगाता लग्न जिवीत आराम करता आसतना दे भरपूर आशिर्वाद घालून दी आनी आमचें आज मागणेंच हें बागेक कुठाम तांणी बांदून हाडून दी आनी तांचें जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आमचें मागणें आनी ह्या खातीर मागोवन सर आमची प्रार्थना बापाक भेटोवन दिवया मोगाळ सर्गींच्या बापा पुरवा लग्नाच्या बेसांनी कोटूंक अशा अल्वेटाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तिका बरें आदर्श कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव जवाब बापा आमचें प्रार्थन आयक बापा आमचें प्रार्थन आयक लग्नाच्या संबंधावरवीं लागीं येवच्या होकले न्हवऱ्याच्या कुटुंबाच्यांनी ह्या खजारी जोड्याक सदांच मार्गदर्शन आनी उमेद दिवंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक ह्या कुटुंबांत हांव देव दिन जाल्ल्या सर्वांक तूं ससनाचो विशय दी आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकय म्हूण आमी मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक ह्या होकलेच्या आजो आजयेक मामेक आनी सगळ्या कुटुंबाच्यांक तशेंच लग जावच्या जोश्वीन आनी ताच्या आवय बापायक तांच्या कुटुंबाच्यांक सदांच मोगान पळोवंक तुजो आदार दे म्हूण मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक
परगांवांत आसून हांगासर येवंक असाध्य जाल्ल्या कुटुंबाच्या सर सन्यांक बरी भलायकी मोतीचें समाधान तूं फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. आमची वैयक्तीक प्रार्थना सम्याक आमी भेटोवन दिव्या. पयस्तान कोड्यालतान हेर गांवांतान हांगासर पयन करून आयल्यात. ह्या पावसल्या दिसांनी पावस ना तरी पावसल्या वेळार हांगासर ते आयल्यात. सर्वां खातीर ह्या वेळार तांचे पयन शाबितान परत आमचे खातीर तांचे खातीर मागया. भुरग्यांक इवसनाक मळगड्यांक समेस्त तांचे खातीर मागया. सांगात आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समकाय. तुजे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां तळ्ळें पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा हांगासर जमल्या समेस्त आशिर्वाद घाल. विशेश अल्विटाचेर जिबे सामावत. कुटुंबाची वेद आराम करता आसतना जर वायटा विघ्नांतले मोगाचो बांद तांचे ते आसा जावं अशें बाकी कुटुंबाची वेद जियोंक बाकी कुटुंबाचे परिणाम तांचे सोडूं हे आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं. सर्वपददा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचे काळ सोलोमच्या कामी देवाचे कुशेकार. शिकय तूं आमकां भागे तुजी साथ. वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकार. जेसू तूं आमचो राय. मोरी तूं आमची माय. सोसे तूं आमकां जाय. मागता तुजी ससाय. मोगा पुत्रा सोफे आमकां बरी आशिर्वाद दी. आमकां बगे कुर्साचे कुरवे निर आमकां आमचे देवा आमच्या सुमंतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र समेस्त देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा फिरगस विकार असो वाड्याच्या गुरकार असो आनी संघातल्या सर्व कुटुंबादार असो ह्या मागण्या वेदीन आमी पवित्र बरें वांटो घेतला. आमच्या हुकलबाई अल्विटा पासून आमी मागला. ताणें जायते ड्रीम्स देखला लग्ना जिबिता कुशीन आनी ती सगळी ड्रीम्स स्वप्नां बगना जारी जावं दीत म्हणल्या आशेन ताका आमी बरें मागता. सैर्यानो कार्यांत बरी खबर येवन पावल्या आनी बरी खबर कितें गे म्हळ्यार अल्वेटा डॉटर इन लॉ सून जावच्या घरचीं हांगासर येवन पावल्या. बज्जोडीतान कडाबा बो अपूर्बान ती तांची वाट अपूर्बान सागसून हांगासर पावल्या नव्या सैर्यांक माटवा भितर हांगासर आपणावचो वेळ. खरें तशी आवय बापाय आसात कुटुंबादारां आसात ह्या वेदीक ती येवंक आशेतात. देखून हांव विनंती करता अल्विटाच्या माय लागीं आनी प्रकाश मामा लागीं हांगासर पान पडूदाक आसा तें कान घेया आनी सीदा थंयसर दारा लागीं वसा एंट्रन्स लागीं वसा. थंयसर तुमकां पळोवंक मेळटात आमची नवी सैरी. बँडकारांनो तुमकां आमी आपण दिता तुमचो सांगात जाय. नव्या सैर्यांक आमकां बँडार भितर काण येवंक आसा. बँडा वचपार ती भितर येतात. या आमी या मुखार या आनी आमच्या सकड नव्या सैर्यांक माटवा भितर मोगाचो येवकार आमी मागया. जस्विनाची कुटुंबादारां नवऱ्याची कुटुंबादारां ह्या वेदीक येवंक आयती जाल्यात आनी अपूर्बायेन सर्व नव्या सैर्यांक आमी स्वागत करता. आनी त्या वेळार तुमच्या लागीं विनंती वोज्यांत कोण परा भाग घेवचे आसात पळय तुमी सीदा वोजें दवरल्या जाग्यार वेचें उठात की आमी नव्या सैर्यांक भितर काण घेता तुमकां फाटल्यान धाडटा. थंयसर वोजें आसा तें काण घेवन हें पुरो आतां टायम मॅनेज करचें पडटा नातल्यार तुमी म्हाका मॅनेज करतात आतां. देखून तुमच्या लागीं म्हजी विनवणी वोजेंय रेडी जालां. वोजें काण गेल्ल्या जाग्यार तुमी पावचें आनी आमी आतां कितें करचें आमच्या नव्या सैर्यांक माटवा भितर काण घेवंक अल्ली पादेशा बँडा वचपान अल्विटाच्या रोसा संभ्रमाक पावल्यांत नवी सैरी भितर एकतात माटवा मदल्यान. मगाची आजी आनी माम पान पडूदाक दिवन तांकां माटवा भितर आपण हाडतात. गट्ट ताळयो समेस्त तर्फेन ताळयो. पान पडूदाक दिया आनी नव्या सैरा माटवा भितर आपण येता. आपल्याला संघा
नवी सेरी ಇಲ್ಲಿ ಲೈನ್ ಇರ್ತಾರವ तुम्ही ಸೈದ್ಗಿ ಬೇಸಾರ करनाकात इल्लेशी आकुशीन रव्या पळा हांगासर हांव तुमकां एक अवकाश दिता थंयसर मगशनो सगळ्यांची वळख करून गेल्यार इल्लोसो वेळ लागता पूण खास मनशाचो वळख हांव हांगासर करून दिवपाक आशा येता आनी ती आसात आमच्या नवऱ्याची आवय आनी बापय श्रीमान जोसेफ पिंटो आनी मोगाची आवय हांगासर आसा आनी तिकाय आमी मोगान आयच्या दिसा संभ्रमीक रितीन मिनाबाय आनी तांकां दोगांय केळे ती हांगासर आसात तुमी इल्लेशे मुखार येजास ही कित्याक मुखार आपयता म्हळ्यार हांवें जायत्या नव्या सैऱ्यांक पळयलां पूण आज विशेष रितीन ह्या दोगांक हांवें मान बागयचे कित्याक म्हळ्यार ह्या उक्त्यान सांगता आज काल इल्लोसो पावस आयिल्लो इल्लीशी तयाराय पळय इल्लीशी बिगडली आमचे चिंतपा प्रकार खंयचें जावना पूण पुताक विगिंत दडला आनी सकड रितीन ताणें बाप मांडावळ केली हांव ताच्या विशयान मागीर सांगता पूण आयच्या ह्या कार्या फाटल्यान तांच्या घरा फाल्यां आनी परवां रोस आसा 5 तारखेर पूण हें कार्याकी ह्या मोगाच्या डॅडी मम्मीन जायतो सांगात दिला पण तांगेर गट्ट ताळयो दिया आपण गट्ट ताळयो दिजे तुमी आनी हांगासर आता जोसेफ दत्तो आनी मिनाबाई दारार तुमी पान पडूदा काण गेला आमी पळोवना कशें काण गेला म्हणून आतां मानशे रेटींग काण घेवंक आसा बॅगे टिशीन दिया पळय जागृत पुरो हातांतून जायत गे मोगान पान पडूदाक तुमी दिवंक आसा हांगासर तुमी तांकां पुरो थँक्यू माम आनी आजी मुखार या नव्या सैऱ्यांक पान पडूदाक दिवन मान करा गट्ट ताळयो दिया आपल्या सगळ्या मेळून सकड नव्या सैऱ्यांक पान पडूदा पावले म्हणटात देव बरें करूं म्हणटात थँक्यू आमी बसयेत हांगासर दवरया पुराय शिंतान येतात की पिता तुमी इल्लेशे शिने आपल्या आतां एक बेसांव दिवंक आसा आमच्या होकल बॅग देखून हांवें तुमकां लायनीर रावयलां आतां बेसांव दिवन एक ग्रूप फोटो काडची मागीर बसचें पयलें डॅडी मम्मी मुखार आपल्या दयकर्न May the Lord bless you and keep you. May His face shine upon you. And I pray that the Lord Yeah, Mukara. Yes, come here, Baba, come here. Come here. Yeah, come this side. This side. Very good, yes. in pleasant times. May you always know that every good thing comes from me. In troubled times, may you always know that He is right there by your side. Sekadam Chanovia Saydanshe, Mogash Besaw, Amcha Hokol Bay. Let your light shine and let these words echo through the seasons of your life. May the Lord bless Yeah, Mukara, Illish Mukara, Ravanaka, Illish Mukara. Yes. and keep you. Wiki Mukara, this. May His face shine upon you. Oh, shine upon you. And I pray that the Lord will be gracious to you. Will be gracious to you. And give Sereno Ashopran Lavanto Savoja Sovanto, Wajak Sekad Pauliat Manam Chinta. Zaipurto Vela Samga, I guess Seru, Wajenkan Yokuni Bakiaslia, Tazagak to me Veche. ಇಲ್ಲಿ ತರ್ನಾಟಿ ಸ್ಟೇಜ್ ವೈರು ಸಾಂಗ ಸಾಗೋ ಆಸ ಹಂಗ ಇಲ್ಲಿ ಫ್ಲವರ್ ಪಾಟ್ ಇಲ್ಲಿ ಶಪಟಿದೋರಿ ದಶ ಎಸ್ ಎಸ್ ದಶ ಸೆಕೆಂಡ್ ವಿಸೇರಿ ಲಗಿರವ ಇಲ್ಲಿ ಬಾरीक जाय आपल्या बारीक येता तुम्ही बारीक जाय निकी येस सेरेनो मुकलो वांटो वजासो संभ्रम हांगासर आमी सदर करूंक आसा
आमच्या सगळ्या नव्या सैर्यांनी आमच्या अल्वेटाक बेसावून दिला बरें मागला आनी बोवा पुरब्यान ते हांगासर मुखार आयल्यान ते तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा सोबीत एक हांसो दिया नव्या सैर्यांचे फोटो आल्बमार फस्ट घालतात देखून इल्ले फोटो बरी येजे पडटा हा एक थम्स अप दिया आपणे ते सगळा आतां न्ही आतां आज सकयल घाला रावा सांगता काय तो येस देव बरें करूं थँक्यू तुमचे खातीर या कुशीक बसका आसात सुरविलितान पुरा ती भरती करा आपल्या दयेकान मदें मदें बसा नाका फर्स्ट लायन सेकंड लायन थर्ड लायन काही मिसर ती कंप्लीट जाता थंयसर तुमी बसचे उरली आमची सैरी आसात ती बसतली सैरनो आमच्या होकलबायेच्या रोसा माटवाक वजें काडून आयिल्लीं दैजी गोत्रा अपूर्बायन कुटुंबादरां अपूर्बायन ह्या वेदेक येतात तांकां आमी स्वागत करशाक आयती जावया होकलबायनी ती बसचें मा पुरो जाला नाका पा वडूल ताणें उबें रावलां तें बस पळया सैरनो हांगासर आतां आमी वजा घरांक ह्या मठवाक मोगाचो मानाचो अभिमानाचो स्वागत करता अल्ली पादेच्या बँडानादान अल्विटाच्या रोसा संभ्रमाच्या मठवा मांची वजें काडून आयिल्लीं दैजी गोत्रा नत्रा बापले मावळे मावशो माम मामी ह्यो कुटुंबादारां वाड्याची शेजारची आनी अल्विटाची मोगाची दोस्ती इश्ट इश्टिन्यो हांगासर आयती आसा मठवा मांचेक येतात ताळयो दिवया बँडानादान स्वागत करया दिया ताळयो 1 2 3 clap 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 सकड़ा come on म्हणतात गा आम्ही पयशिल्या शिरताडी मूडवित्रे आणि शिरवातावनो वचें घेवन हांगासर आयल्या आणि तुमच्या दारवाट्या सांग्यांगा उबे आसा बारी खुशी आम्ही वचें घेवन भितर येवेत गी खंडित खंडित भितर येवेत म्हणतात ओकलबाय आणि सगळे कुटुंब तुमका स्वागत करशाक आयते आसा भितर या म्हणतात ये रे clap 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 ताळयो लुंगी गट्ट बांधून मुखार इल्ले डान्स करा फाटल्यान आल्ली जाल्यार काजारा सगळे आम्ही फाटलो बाबा नेतावच्या घरा आम्ही दोघी रे बाबा आम्ही सुरकायलो डान्स मारताले वेसार करून गेल्या कमका वाणानी मारले होकलबायलो उबे राव मा तीन तुबे राव आदशे या दाव्याक आनी उजव्याक रावा दाव्याक आनी उजव्याक मुडो एक सकला दोर नाकात उरले सकला दोर नाकात जड आल्ल्यार दोरा नतल्यार काण घ्या हातान काण घ्या पण त्या कुशीक वसा त्या कुशीक आदशे या तेने या मुखार या व्हेरी गुड ताळयो घ्या सैर्यानो ताळयो दिया फाटल्यान आलेले डान्स करता ताळे पळ्या उरली मिसा काणी गंडयले बरी आयल्या व्हेरी गुड इल्ले फाटी रावा पळ्या फाटी रावा हब्बा गुरुकारामा म्हणी हांगासर फावल्यात नाही मस्त पुरो जाले बारीक आमकां खुशी जाली तुमची उर्बा पळोवन तुम्ही इतल्या व्हडा उर्बेन हांगासर आयल्यात तुमकां आमी मोगान आनी मानान स्वागत करता अळे हांगासर आतां वजें दवरच्या पयलें हें कावलें वजें काडून थकल्ले बरें दिसलें लासो दिया आपल्या वजें काडून गेल्ली अळे वो कावलें खंय हांगा रामायण म्हणटा येता रामा सीतेगे काल जायचें म्हणटा हांव काल रे हें घट्ट बांदलाय मू ओके आतां हांगासर आमची यजमान आनी मावळो आसा वजा गुरकाराक एक मान करूंक आशेतात तुम्ही चिंता न्ही जे आमगे फ्री फोटो काडूंक वजा गुरकाराक
मोगान आणि मानान पानपुडदाक देऊन आम्ही स्वागत करता तुम्ही स्वीकार करची आम्ही विनंती करता पानपुडदा पावलेंगी पावले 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 आपला सर वजा गॅरंटी देव बरे करू म्हणा आपला तुमका समेसा पानपुडदा गायले म्हणतात देव बरे करू गुरुकरामा आता काले गोते मुडो बरो झड झडा देखून एक मुडो देवया देव येल्यार बरे हा वय आता ताने देऊनच्या पहिला मुडो देव आता करसो यजमान के असा मावळो प्रकाश माम हा वय त्याच्या लुंगेक पळे नाका मुडो पळे आणि अपूर्वान मुडो सकला देवे गट्ट ताळियो दिया आपल्या सकडा मिळून मुडो सकला देवे ताळियो की असं इरानो ताच्या लुंग्याची समिती काणी आसाने काणी आगी वय आम्ही दुकोर काणो ना इल्ल्या ती माती आल्ली ने इल्ले पाटी आपला नवी दोन जण बरे पुडपुडीत दुकोर काणो येऊन असले ते निसरून पट्टान आसाने दुकोर सीधा गुड्याक दवलो ने वय तशी ताची लुंगी वय राहिली लास्टाक वय निसरवची वय राहिली मात वय ने वय म्हळ्यार चाड्डी आल्ल्यान जाले अच्छा तो केदाळी आमचो किंग तो या गावांत पळे किंग नंबर 1 तो हांगा वय ते आता उजी पुरा साइडीक दोरया नाही आमकेले फाटल्यान दोरया नासो गेल्ले बंग जाता पण तुमच्या हातांत आली वरवी पुरेले स्टेजीर त्या कुशीक दोरया पळ्या बरें पळय आमच्या होकल बाय अल्विटा येट मुखारी देव सकला देव पळया तशें व्हेरी गुड व्हेरी नायस पळय सकडायनी आता आमच्या अल्विटाक आणि वजागाराचो संतोष दोडतोकरच्याक एक वजा नास दवरला नव्या सैऱ्यांकी काय ना सोंगाल्या रेवी तुम्ही वजा नासांत जायत गी लाग्यात न्ही तुम्ही म्हणून पलतोडीतात विज्ञ येयल्यार बारी बरें आनी आमच्या अल्विटा केक आणगेया तुम्ही सकड आमकां सांगात दिया आनी एक अपूर्बायन या सोबायेच्या मठवा वेदीर सोबायेचो एक वजा नास सादर केल्या कितें म्हणटा गुरुकरामा करया नाही गे बेळकार आमकां सांगात दिया ताळयो कम ऑन एवरीवन पळ्या बेनकार व्हेरी गुड क्लॅप ये अळ बद जोडी करा सांगायचे म्हणणा बाई सीधा वेगीम करा साड्यांत संत ससोदीस आमच्या अल्विटाक आंगासर रोस येसमा निचय काळीस फुल्ला आज घरांतीन पडल्या उज्याची रास इजमासो इंदासोरो बजमासो किंडासोरो अलिसमासो अंजासोरो कलिसमासो अंसासोरो हे दुजामासो दुकुर आणि बोस्त्यामासो बोकुरो बिजुबाईची बोबली आणि बाबियामाची बिमली एम्मी बायची पेंडी सोला येल्ला बायची ॲपुला मिली माशीची तोशी हे मटवाच्या आंगला रास बोल्या वो जानची गस्परम अल्विटिल्ले मध्य ओस अल्विटागिल्ले खान्यो डान्स करा पळे कम ऑन एवरीवन मीनाबाई इल्लेश मध्ये पळ्या मीनाबाई गिल्ले मध्ये आपया मदर इन लॉ डॉटर इन लॉ एक डान्स करा पळ्या ताई Josh, come on, energy. याबा अब्बा गुरुकरामा बारी बरो झालो नास बारी बरो झालो ने बारी खुशी आता काले गोते काले आमच्या संघात एक भुरगो सांगा ताका पिलीना सोंग जाय काय पिली होय देखो नो आता मी पिली
बँडा समेत हांगा नाचतले आमी देखून त्या भुरग्याक हांव मुखार आपयता आतां वय आतां आमचे कैसर गेलो तो भुरगो बँकर आमकां म्हणटात गोताय पिली नाचचे तांकां कांय दिसचे नातल्यार ताणे पाय कुत्ता करतना तांणी दुसरें घालनो जो ना तें ना पाय कुत्ता घालून ताणें पयलीं चाड्डी घाल्या न्ही न्ही पूण तांकां दिसचे ताणें नाचचें तांकां तें बँकरां मागिल्लें दीस बँकरांक पळया रेडी 1 2 3 स्टार्ट very good super थकलो गे म्हणून साहेब असा असा आज कन्ना ते दाखवूंक ना काही परत्यान गे कसो आलो आमचो जायना गे जायना म्हणटा तो पाप न्ही आमचो वाघ कसो आलो बरा आता आमी इतले नाचोन आसाने मस्त पुरा साण जाल्या देखून हांगा नाशिल्ले आमी आता म्हाका एक वडोल तीन ताव निसरोन आयले आमी कशे हांगासर पावल्या म्हाका काल बघता गोताय आता बोटलो पयले ताका कत्ती दिजे वट्टा गे म्हणा आता ताका नाका दिसता कत्ती दिव्या न्ही वय प्रकाश मा मुखार ये बळे हळे हांगासर आसा या बोटलीक नांव काल गोताय काळो पेटो म्हणून ब्लॅक डॉग आमकां खंयचे चलता न्ही आपल्या गट्ट दोन ताळयो दिया आपल्या ओजा गुरकाराक मनाची बोतल आमी फावत केल्या देव बरें करूं देव बरें करूं सर्व आमच्या वजागरांक आमी देव बरें करूं म्हणटा बारी अपूर्बान नितळ अपूर्बाच्या स्वभावाचें वजें हांगासर तांणी हाडलां पण तांचे गट्ट ताळयो दिया म्हणा सकडा म्हणून आनी आमकां वजा गुरकार जावन सांगा दिला सचिनाक एक गट्ट दोन ताळयो दिवचे तुमी सगळ्यांनी मेळून या तुमी सगळ्यांनी फाटी वेचे आनी तुमची बस काय घेवची थँक्यू व्हेरी मच म्हाका हांगासर कुटुंबाच्यान इल्लीशी कुमो करूं का पयलीं ते एक मांद्री दवरल्या पुरो रेडी केला आमी मांद्री पयलें गेल्या मागीर ती दोन कन्ने आनी आदाळो ते मुखार हाडूंक आसा मागीर नारळ आनी कुवाळो वेग्गी मुखार हाडा आणि ते आदाळो आनी कन्ने आसा ते पयलें हाडया तातूंत पयलें आदाळो काडा आपण आदाळो आणि एक शिरोती हाडा सेरेनो हांगासर आमी पयलें नारळ बेत्ताव उपरांत आमी कुवाळो कतरशी रीत हांगासर सोलून व्हरताव आनी नारळ बेतच्या खातीर 5 जणां कुटुंबादारांक आमी हांगासर आपोवणें दिल्लें आसा मनीस जेराल्ड पिंटो देखून तुमी फुडें येवचें दायजी आसा मनीस संदीप मस्करेनस प्रताप मस्करेनस पाऊल मस्करेनस आणि विनोद फर्नांडीस काही तुम्ही विज्ञ येतात विज्ञ आपण दैकन जेराल्ड दट्टवायला संदीप आयला प्रताप पावला पाऊल आणि विनोद दट्टुक्या विनोद फर्नांडीस आसात ओके एक एकल्यांक एक नारळ दिया आपण मवळो ते ताचेडे दिया एक एकल्यांक सगळ्यांक एक नारळ दी बळा या कुशीक हांगा आसा तिल्ले नारळ हांगा आत त्या कुशींतल्यान दिवन ये तूं हांव पावयता तुका भियेनाका सगळ्यांक आणि हांगासर 5 नार देव बरें करूं बरें जाल्यार कोयतोल आसा थंयसर कोयतोल हांगा आगी फाटल्यान आसा आनी एक तोपलें बाऊल एक एकल्यान तुमी मुखार आलीस बाई माय येटी मुखार येता गी आतां कोयतोल दिवंक हें दादल्यान दिल्यार समज जायना म्हळ्यार बेन दिसता तांकां हय तुवें दिल्यार तना गेल्ले बरें जाता पहले याद आई जाच्या सुबी ते फोटो काढून घाल ते फोटो खंय तुल दिताना ताळयो दिया आपल्या गट्ट सकडा मिळून पहिला अवकाश जेराल्ड पिंटो एकामेका पळया तोंडार हसो दिया गट्ट ताळयो दिया दशे 71 माराक 2 कुडके एक वळे एक नारळ 2 वळी दशे वळी तुमच्या हातांत आसून दीत
ಸಂದೀಪ್ ದತ್ತುಗ್ದಿ ಬೆಳೆ ತಾಳಿಯೋದಿಯಾ ಶಾಬಾಸ್. ಅನೇಕ ದತ್ತುಗ್ದಿ ಬೆಳೆ ಒಳ್ಳೆ ಸಕ್ಲಂದವ್ರನಾಗಾದೆ. त्यात आदर्श व्हेरी गुड. त्या मागे गट्ट ताळी होती जे तुम्ही सगळ्यांनी मिळून कोई तुलकान एक क्लोरला हो बारी सुबी दिसता मात्र मोबाईल जगरूत रे पुता शाबा जाणा का करेक्ट ಗೊತ್ತಾಳೆ वेर पुरो थँक यू देव बरे करू. पण सगळ्या शातांत आतां ಒಟ್ಟುಗು दावळी आसात दावळी पण वयरतान अशें दाखयचें अशें वयरतान तशें दोनी वळी तशें व्हेरी गुड. वळीन दिसतात गी तुमकां तुमी काय वाड्या जमती गायल्यात गी ಇಲ್ಲ ಉಲಯ್ಯ ಒಳಿನ್ ದಿಸ್ತಾದ್ ಗಿ ಗಟ್ಟಿ ತಾಳಿಯೋದಿಯಾ ಅವಳ ಒಳಿನ್ ದಿಸಲಿ ಗಟ್ಟಿ ತಾಳಿಯೋದಿಯಾ ಗಟ್ಟಿ ತಾಳಿಯೋ ವೆರಿ ನೈಸ್. ದೇವ್ बरें अनेक सरता ಅಲ್ಲಿ स्माइक वकू वाळो काणगे येत गी म्हाका कष्ट जाला प्रायज जाल्या काणगे येत गी तू गट्टाय मजा की बा प्रकाश मा मुखार ये पण दयकन या कुशिंतान अनेक सरता तो नका गी कल वास्तु दोष ಆಗಿತ್ತು ಹಂಗ ಹಂಗ ಮಾಮಾಕ್ कुवाळा में हस्तांतर कर्या गट्टून ताळयोदिया आपल्या सगळा मिळून देव बरें करूं. प्रकाश माम आदाळाचेर बसचें आदाळ व्हडलो आसा बायकार बसले बरें जाता तुका ताळयोदिया आपल्या. स्माइल थँक यू देव बरें करूं. कुवाळा सायडीक व्हरयेत थंय सराले कन्ने हाडटात गी कन्ने दोन कन्ने जाय ते हाडीचे एक त्या कुशीक दोरा एक या कुशीक दोरा दयकर्न आमच्या अल्विटाच्यो 8 जण देडयो खंय आसात विग्गी मुखार पण देडयो खंय आसात तुमी 8 जण देडयो मुखार अल्विटा येणे पुता यशिंतानी हंगा राव पळय हंगा मध्य राव पुरा चिल्लर पार्टी तात हंगा गोकुल ते नाही देडी नाही ओके तुका ना रे तुका तू देडो 9 जण रप्पराव थोड्या मुखाराव्या थोड्या गिल्लशी मुखाराव्या ओके यस राव बता वेरी गुड यस या आकांक्षा प्रभु ये देडी आका आता आम्ही तेजीन तोरचें बरें म्हणून आता लागी रावा यस स्माइल ऑल ब्राइड्स मेड्स स्माइल वेरी नाइस. तांची नांवां पुरा मागीर साध्य जाल्यार जाणा जाता पण आमच्या बायेक आपण जे तुमी ताका केदाळाई 2 मिनटां पावतात घेवन रेडी जावंक आज 1 मिनट ताका जायत गी या वस आपणारा विज्ञापनारा आनी हांगासर ताका रोसाची मुस्तायकी न्हेसोवन तयार करा. आमचे कार्य मुग्दवना आमी आतां नारळ कांतूंक आसा ते दोळत आमच्या अकोलबाय तयार जाता. पयलो अवकाश आमच्या मायन कन्यार बसोवंक आसा आबाक नाका गे म्हणून न्ही गी नाका गे म्हणून काडल्यार जाता माय ಒಟ್ಟು कुणी एकली बसोंक येया आपल्या ती चिंतान कुणी जाता मगाची वेरी गुड तशें जायचे तिकेटी गिट्ट ताळयो दिया आपल्या ताळयो दिया सगळ्या मेळून एवरीवन क्लॅप. नेक्स्ट कोण माम आनी मामी प्रकाश माम एंड रिटा मामी. प्रकाश माम त्या कुशीक विगे मुखार ये तूं हांगा ये मुखार पळयचे बायम्मा थँक यू पुरो. जेराल्ड दत्तूची येजमान आसा मुखार आहे आपल्या पण कितें आता नेक्स्ट कोण माम मामियो आकयो मावशो बाई भयण्यो वणियो दट्टू विक्की उठा
Yeah. Mugara. Next to go, kantung. मुकार पड़या हंसो दिया ये cousin berinyo ya mukare Latace udagora Cezar shagara tavu adale kanni hada Bailano zadu mara angani nitol kara lokace kolshe hadun banani udagbara Matuacha bagla batala Rampinyo cantat narla vole Dadल्याचे पोडल्या तांचेर दोळ तीन दीस काजार Dadल्याचे पोडल्या तांचेर दोळ तीन दीस काजार बाबा सगळो वाडस येता हाताक हात मेळोंक Portia ponaच्या दिसाक कष्टल्यांक सन्मान आसा उपरान माटोव काडूंक भुरगे पुरा मुखार विकी फास्या साइडीक बसा रे काले रे पुरो अशें बस अशें मागीर बस तशें लुंगी पिंदली रे पुरो घरा एक दीस कन्यार बसल्यात गिनानगी जालें कोण बाकी आनी अशें बस बस कांत मुखार पळय स्माइल या बा लो आत लागे नाका पुरो आनी कोण बाकी आहात जोसेफ दट्टू मीनाबाई एक गेडी दोर विकी मुखारा कन्यार बसा पळय दोगांय मुखार पळय रे काल रे बॉल चिड्डून से रे मीनाबाई जोसेफ दट्टू मुखार स्माइल थैंक यू या कोणी बाकी जालेंगी ना बाकी आहात विज्ञा पुरो काही लागत तांकां पुरो एक ल्यांतून बसा गो बाकी ल्यांतून बसा गो थैंक यू जालेंगे
डीजे इल्लो सो नार्ल आडा पळ्या तो खंय गेलो नार्ल तुम्ही लागी रावा आता थंय वसोचे गे म्हणून सुनंदक्काच्या घरा इल्लो नार्ल डीजे जाल्यार न्हय गे सुनंदक्का आसा आ काम तुल्लो आसा मग वेल्लो खंय गेली म्हण कळना मग म्हाका नार्ल काम तुल्लो आसा हांगा वेल्ली खंय गेली गोत्तना तिका एक कागद बरें आपणें तुमी अशें केल्यार कळटा काँग्रेस म्हणटा चिंतात ती आडबुदा वेग पण एकतले कपडा घाल्ली उठा पळय विग्गी मुखार एकतले कपडा घाल्ले विग्गी एकतले कपडा घाल्ले घाल देवा गर्ग आसा हांवें कांय भुरग्यांक वांटून दिलो एक म्हण चिंतले कुसवार लेकार ये हंगे एकतले कपडा घाल्ले विग्गी मुखार एकतले कपडा घाल्ली पुरा वटा विग्गी येने रवी हांव काल्लें तुमकां रक्कस बरें दिसता हंगी येने बा येने लग्गी रवा हंगा फाटल्यान वेरी गुड बा येने ऐकली त्याने ओके व्हेरी गुड तुम्ही पुरा इसो यात दरीजे उजवात इसो आत दरीजे तुम्ही इसो आत ते वायरिंग केला ते कनेक्शन असा ओके तुम्ही पुरा लेफ्ट हँड हांगा तुम्ही इशिंतने हंगे तुमकां जागो दिता हांव भियो नाकात म्हजे आसा 15 सेंट्स हंगे पण आमचे सकड तुम्ही एकतले कपडा घाल्ली तुमकां आतां वीरेंद्र हेगडे पळयल्यार धर्मस्थळा पनोरता तुमकां आतां हय तुम्ही सगळ्यांनी आता आलीस मांक पळयचे सगळ्यांनी सुबीत कर तू म्हाका पळय नाका तू नारलाक पळय ओके आनी आलीस माय वयरतान इल्लोसो नार्ल पिळूंक आसा पिळुल्लो नार्ल आमकां दिसोवंक आसा दिसिल्ल्यानी ताळयो दिवंक आसात कांगडा इडियांतल्यान इल्लोसो रोस देवोवंक आसा 3, 2, 1 क्लॅप नारळाची गोळी येस शाबास भोगणाची तळी बोरण येतात नारळाची गोळी थँक यू पुरो परत्यान गे परत्यान सड नाका बाजू फार जाता उसायेचे मळा ओके थँक यू आमी तेरा वाटली दवरल्यात थंय लेकर नाही लाव म्हणजे 13 शुक्रार ते दळत जाल्यात 13 वाटली पळोवन आता 13 जण हांव कोण म्हणून सोदून तांकां आपण रिजे तुम्ही वेळ खाली 3 मिनिटां वसा येस या वेग्गिया सेरेनो मुखलो वांटो रोसासो वांटो आमच्या होकुलबाय तयार जाला मावळ्यां बराबर हांगासर ते रोसाक बसोवंक येता आनी आमी 13 वाटल्यांनी रोस हाडून हांगासर पावयता हांगासर एक रोसाचें सौक तयार करूंक आसा चारा मांडूंक आसा टिपाय दवरूंक आसा तुमचे लागीं म्हजी कालती विनवणी आमचे लागीं वेळ इल्लो सवणो आसा देखून आमी कालें करता म्हळ्यार रोस होकलेक मात्र पुसता तुमकां थोडे फावटी मुखार येताना हांगा स्पिरीट सडटा आनी होकलेक पुसच्या बदलाक देडयेंकी पुसया म्हण जाता आतां तुमी पुसल्यार काल जाता ह्या म्हजे दिसार म्हाका जापना ताका देडयेंक रोस पुसल्यार कालें जाता म्हण तुमी म्हजे इशारतात जाल्यार म्हजे ताका जापना पूण एक आसा म्हजो वेळ इल्लो पाड जाता कित्याक म्हळ्यार तांकांय पुसतना हांकांय पुसतना वेळ जाता की ना जाता मागीर एका पाद्रेबान सांगलें म्हाका कोणाचे पळय इगर्जेन चिटयो वाचून जाल्यात तांकां मात्र रोस पुसूंक त्या देडयांच्यो बाप इस्कॉलाच्यो चिटयो तुमक दवरनात आनी इगर्जेच्यो चिटयो घेता न्हय गे देखून तांकां रोस पुसी नाकात आनी हांवें उडोवन पळयलें आलीस माई म्हाका मेळ्ळी कांय एक पाळशेनांत तूं रोस पाळशेनांत कितलो जाय परतो तो कांय आनी एक येना काडपाचे 4 ओकलेंक पुशये तितलो आसा कित्याक म्हणटा म्हळ्यार तो रोस पुसल्यार पुरो कांय ताका मेळोवच्यो वस्तू दयकर मुखार हाडिनाकात आमी आतां होकलेक बसोवच्या पयलें आमचो पाद्र्या हांगासर बसला बाप पाऊल प्रकाश आमच्या कुटुंबाचे पाद्र्याब म्हजो मोगासो पाद्र्याब आनी इतलो वेळ रावला तो थोडे कडेन पाद्र्याब विग्गी येतात आनी हांव येता म्हण सांगून येतात पूण पाद्र्याब वडोलतान आतां आमी रावला ही पाद्र्याबाची वडवीकाय आनी ताचे तें आसली सिंप्लिसिटी आमकां दाखयता देखून त्या पाद्र्याबाक घट्ट ताळयो दिया आपण सगळां मेळोन आनी हो पाद्र्याब आमच्या ओकलेक रोसाक बसोवच्या पयलीं आमी गोडलें बेसांव दिता देखून दयकरून तुमी मेळोवच्यो वस्तू मुखार हाडच्यो नाकात तुमचे कडेन एक सवाल तुमी रोस पुसचें म्हणटात की न्ही रोस वचचें म्हणटात रोस पुसचें न्ही आतां MC आपयतना रोस पुसूंक येया म्हणटा की रोस वतूंक येया म्हणटा पुसूंक येया म्हणटा पूण हांगा येवन वतात न्ही तें कालें कळना म्हाका
अर्ज जायनागे कोणाक MC की ओत्तेल्या देखो तुमच्या लागी म्हणजे कल्ती विनवणी आम्ही रोस ओतून घेऊन शे नाही रोसू पुसून घेऊन शे एका पाद्र्याबान येई म्हाका पाद्र्याबान सांगले तुम्ही जायत्या थोड्या मालगड्यांक पळयागे काल एक येऊन कुर्सा गुर्तू काढणं फाटी येतात पळयला आसतलें तुम्ही नाही एक कुर्सा गुर्तू काढल्यार सगळ्या आंगाक रोस पुसुल्ले बरी काही सगळ्या आंगाकच रोस पुसुल्ले बरे देखो तुमच्या लागी म्हजी विनवणी हांगा येवन ताका गश्टी नाका तें पयलें तूं धोव्यान धोवें आसा अलवेट आका घोष्टून हा पळय सायकल मिसर एका ओडली मायांनी आब इल्लेशें पुसतलें मागीरच्यानी तुमी इल्लो तोंडाक इल्लो रोस पुसू एक कुर्सो गुर्तू काडल्यार पावता हांगा तुमींत घोष्टून रावल्यार मागीरच्यानी बाबा कालें करचें लायन लांब जाताना मागीर MCक पुरा जोर करतात जोर करतात म्हाका दोग चिरके जाल्यात आनी चेडूं जाता म्हणटात गोत्तू ना पूण म्हाका आनी की बरें फाल्यां जावंका म्हाका जोर करनाकात देखो तुमच्या लागीं म्हजी कल्ती विनवणी दयकर विगी रोस पुशा हांवें तांकां सांगलां म्हजें एक टायम टेबल धाडिल्लें हांवें तांकां तातूंत 15 मिनटां आमी पाटया विन्सेंट सर तूं बारी वेळाक महत्व दिवं सो मनीस देखून 15 मिनटां आमी पाटया आतां ती कवर करीत जाल्यार तुमींत म्हाका राखा जाय आनी आतां देखून तुमी रोस पुसूंक येताना बेगीनच रोस पुसूंक घेवचें वेळ पाड करचो नाका आमी रोसाचें सवक तयार करया
Sirano आमचे होकलबाई अल्वेटा या वेदी घेऊन शागा इथे झाला आणि पटल्याने आम्ही डिसेंबर सिजनाक पावल्या नाही डिसेंबर म्हणताना काल आमकां पयलें उडास घेता क्रिसमस नाही आणि आमच्या क्रिसमस थीमाची आमचे देडयो आसात पुरा रेड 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 दिसतात तांचे आंगले रेड दिसतात वोंटी रेड रेड दिसतात आणि अपूर्वान तांकां आमी आतां स्वागत करता ह्या वेदीक एक डान्स एंट्री मुखांतर होकले बायक आपण हाडटात गट्ट दोन ताळयो समय संदर्फेन आमी दिवया कम ऑन हांगा येताना दिसता सगळ्यांक दिसता हो मीठी मीठी सी मुनिया सर पे डाले हैं ये चुनिया क्यों क्यों हो सोनी सोनी सी कुड़ी नो मौज में रहने दे ना दुनिया क्यों है कितनी शानदार कुड़ी ये कर देगी कमाल इसे झूमने दे अपनी बीत से कुड़ी नो नचने दे नचने दे तू आज लगाने दे ठुमके हाँ झुमके कुड़ी नू नचने दे हाँ नचने दे तू सारे अफिक्रा नू छड़ के बन ठन के कुड़ी नू नचने दे नचने दे आज लगाने दे ठुमके हाँ झुमके कुड़ी नू नचने दे हाँ नचने दे तू सारे अफिक्रा नू छड़ के बन ठन के दुनिया भी जी वो आए झूम फ्लोर कुड़ी तो खूब मचाए शोर तू भी झूम लेना इसकी बीत थे कुड़ी नू नचने दे हाँ नचने दे तू आज लगाने दे ठुमके हाँ चमके कुड़ी नू नचने दे हाँ नचने दे तू सारे अफिक्रा नू छड़ के बन बन के कुड़ी नू नचने दे नचने दे लगाने दे ठुमके हाँ चमके कुड़ी नू नचने दे सारे अफिक्रा नू छड़ के बन बन के कुड़ी नू नचने दे व्हेरी गुड ओके गट्ट ताळयो दिया आपला सगळा मिळून आमच्या होकलेक आणि देडयेक पण आमची माई वाटल्यो काणयो न्हू सगळ स्त्रियांक आपण हाडटा बँडाना दान तांकां स्वागत करया ताळयो वाटल्यो द्वारा आपल्या एनया वाटली दोरली एनया बरं सर सलंत असले सुमेस्ता एक गडीभर आम्ही उभे रावशे आमचो उजवो हात होकले कुशीन आम्ही उबारून दरचो अलबेटा तुवें हात जोडचे ओडले बेसांव तुका दिवंशाक आमी आयती आसाव सकड भक्तीपणान या कार्यांत आमी भाग घेतलो एक उद्देश अलवेटा पासोत मागच्याक देखून अलवेटा पासोत मागूंक आमचे उजवे हात ताचे कुशीन बार दर्या फिरगज विगार हें बेसांव दिता सर्वस्व तुमचे सवय आसो सर्वपदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा अलवेटाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं देव बरें करूं एक गडीभर रावा बसल्यात गे तुमी रावा एक गडीभर आमचे दोग माम आसात प्रकाश माम आणि संदीप माम आमच्या उकलेक एक वैयक्तीक बेसांव दिया पण वैयक्तीक मुखार एट्टे टायम ओट्टूक रावा आं तशें वेरी गुड आं ओडलें बेसांव तें धाकटें जालें आं ताच्या बुजांक धरनिल्लें बसया पळया
गट्ट ताळयो दिया होकलबाई रोसाक बसले बसया थँक्यू आमचो रेड देडियो तुम्ही बसाचे पता तुमचो माम परवा येता जाय दी बसा बळ्या सक्कड आम्ही सक्कड बसया सैरनो म्हज्या वाचांत 8:25 जाली हांवें सांगलें बळें आमी 15 मिनटां पाटया हे 8:10 बसय जाल्ला हांवें 8:25 जाल्या तुम्ही 1000 वोवयो म्हणयेत कितल्योय वोवयो म्हणयेत हांव 8:45 मात्र कापून व्हरतात जाय दी 8:45 आमच्या रोसाचे कार्य आमी मोग दिता देखून तुमच्या लागीं विनवणी वोवयो वेर्सगांवचे वेग्गी उठा आनी हांगासर फाटल्यान राव्या ये आपल्या मुखार कोण पुरो वोवयो वेर्सगांवचे आसात वेग्गी वेग्गी म्हणजे वेळ पाड करनाकात लागीं लागीं राव्या लागीं रावा तांकां माईक दितात माईक दिव्या हाळे तुमकां माईक दितात वेग्गी मुखार या सडीत लांबाय रुंदाय गळाय करना आमी गरजेच्यो वोवयो म्हणटा मर्जेच्यो वोवयो रोस पुसतना म्हणटा देखून गरजेच्यो वोवयो मात्र म्हणून मुखल्या कार्याक आमी हांगासर पांय तेंकता सक्कड स्त्रिया लागीं तुमच्या लागीं म्हजी विनवणी वोवयो म्हणटले लागीं वॉच पळोवन वोवयो म्हणया सडीत लांबाय रुंदाय करचे नाका 2 वेर्स गायता मागीर आमी सीदा वोवयेक कशें येता बसून आसलें आयकन आमकां पळया आमकां जाप दिया आमच्या अलविठाक बरें मागया आनंदे बापा आनंदे बापुताक म्हणटात की आनंदे बापुता आनंद स्पिरी सांत रेविवा होकलेक बेसांव दिता सकड म्हणा आनंद स्पिरी सांत रेविवा होकलेक बेसांव दिता जेरुसल्या शेरा करड गीतण म्हणा करड गीतण जेजून धाडला मेण रेविवा रोसा उजवाडाक जेजून धाडला मेण रेविवा रोसा उजवाडाक देवा बापा देवा पुता देवा स्पिरी संता कृपेच्या दिसा हांगा रोसू केला वोवे सांता कृपेच्या दिसा हांगा रोसू केला म्हणा आनंद बापा कानन पुता कानन पवित्रत्म्या पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा वोवे म्हाका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा रोजारी माये कित्याक तूं पयस कदेल दवोन बयस याई रोसा लागी वोवे पयस कदल दवोन बैस याई रोसाला जेरुसल्या शेरांत करड गीतण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक वोवे तन जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक आकाशी माड नारल कुब्यार या तेला सो कुरीस होकलेच्या कपालार वोवे कुब्यार या तेला सो कुरीस होकलेच्या कपालार आनी गले तेल म्हणून कोपोली काडलो कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होकले बेसांव दिवंदी वोवे कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होकले बेसांव दीत एस्मानीच्या हातान कोपू तेलाचे बेसांव त्रिंदादीचे आमच्या होकलेक वोवे तेलाचे बेसांव त्रिंदादीचे आमच्या होकलेक एस्मानीच्या हातान कोपू तेलाचे बेसांव त्रिंदादीचे आमच्या होकलेक वोवे तेलाचे बेसांव त्रिंदादीचे आमच्या पावसुसु येवनो धरणी कायली शेळ तीन तेंबे तेल होकलेच्या काणी घाल वोवे शेळ तीन तेंबे तेल होकलेच्या काणी घाल नरलेल तेलावरनी तिळेल तेल मेल पांसू तेंबे तेल होकलेच्या माथ्या घाल वोवे मेल पांसू तेंबे तेल होकलेच्या माथ्या घाल रोसूस केला देडा कांडी येसो उबे रावून पळेता पुतू मोरयेसो वोवे कांडी येसो उबे रावून पळेता पुतू मोरयेसो रोसूस केला देडा कांडी येसो
उबे रावून पळेता पूत मोरी येसो ओवे कांडी येसो उबे रावून पळेता पूत मोरी येसो सकाळी कडली फुल्ला बोली संजेर पावली अल्मा पावली आई रोसलागी ओवे पावली अल्मा पावली आई रोसलागी सकाळी मळणी पुला संजेर पावली अल्मा पावली यावी रोसलागी ओवे बावली अल्मा पावली आई रोसलागी सकाळी केल्ली पळी संजेर जाली शेळी सरगार तावनू तिळी होकले आवय तुझी ओवे शेळी सरगार तावडो तिळी होकले आवय तुझी मेजाल मार मांडून मेजार दवरला गलास सरगार जाला वल्ला सोकले पूर्व सांग तुझ्या ओवे गलास सरगार जाला वल्ला सोकले पूर्व सांग तुझ्या मेजाल मार मांडून मेजार दवरल्या गिंडी सरगार गाल्या दिंबी होकले पूर्वजांनी तुझ्या ओवे गिंडी सरगार गाल्या दिंबली होकले पूर्वजांनी तुझ्या सर्गींच्या बैंक बंगाराचे दमणे यगी आयले आपणे वकले अवैक तुझ्या ओवे दमणे वेगी आयले आपणे होकले अवैक तुझ्या सर्गींच्या बैंक बंगाराचे दमणे वेगी आयले आपणे वकले अवैक तुझ्या ओवे दमणे वेगी आयले आपणे होकले अवैक तुझ्या सर्गींच्या बैंक आड गाला रोको एक गळई दुको वकले आवैक तुझ्या ओवे रुको एक गळई दुको वकले अवैक तुझ्या सर्गींच्या बैंक आड गाला रोको एक गळई दुको वकले आवैक तुझ्या ओवे रुको एक गळई दुको वकले गे बाये गळ्यान तुझ्या भिंतीन आजी बरल्या कंतीन नाती कजार मोन ओवे भिंतीन आजी बरल्या कंती नाती काजर मोर वकले बाये गळ्यान तुझ्या भिंतीन आजी बरल्या कंतीन नाती कजार मोन ओवे बेंतीन आजी बरल्या कंतीन नाती अप्रोसची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसू लायता होकले आजी तुझी ओवे उजवी पहिलो रोसू लायता होकले आवय तुझी अप्रोसची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसू लायता होकले आजी तुझी ओवे उजवी पहिलो रोसो लायता वकले आजी तुझी आजी रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपणू मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपणू मागता तुझ्या फुडाराक वडा तुझे फळू कवळ्या तुझे कजे आजो आजीन रोसू पुसचे होकले बाग तुझे ओवे कजे आजो आजीन रोसू पुसचे होकले तुझे बाग वडा तुझे फळू कवळ्या तुझे कजे आज्यान रोसू पुसचे होकले बाग तुझे ओवे कजे आज्यान रोसू पुसचे होकले बाग तुझे आमच्या इटलान तो उडून गेलो सोसो उतरा पुढे असो आमच्या वकुले ओवे सोसो उतरा पुढे हसो आमच्या वकुले कडबाच्या पेटेन विकून गाला जिरे सगळे आयला बिरे मस्करण गेले बताच्या रशीर बसो नासात कवळे सुटागार मवळे आता रोसू लावंक ओवे कवळे सुटागार मवळे आता रोसू लावंक कुटुंबाक दिवसो मान कुटुंबाक दिया रोसू पुसची येया आमच्या होकुलेक ओवे दिया रोसू पुसची येया आमच्या रसाच्या वटले बंगारसो केस मोगासो रसो वकले मावळणी सो ओवे केस मोगासो रसो होकले मावळ्या मावळणी सो
रोसाच्या वाटले बंगार रासो केस मोगासो रोसो वकले मवळ्यांसो वोवे केस मोगासो रोसो वकले मवळ्यांसो मैसूरच्या रायान माथ्या गालां पेटा रोसू पुस्ची उटा आमच्या हुकुलेक वोवे पेटा रोसू पुस्ची उटा आता हुकुलेक मैसूरच्या रायान माथ्या गालां पेटा रोसू पुस्ची उटा आमच्या हुकुलेक वोवे पेटा रोसू पुस्ची उटा आमच्या हुकुलेक रसाच्या रणी कट्यांसो वोवे फुगू विसरना का मोगू वकले आजा आजी चरणी कट्यांसो फुगो विसरव नका मोगो वकले मवळो मवळणीसो वोवे गस विसरना का मोगू वकले मवळ्या मवळणीसो तुळव्या भाशेन मोस्काक म्हणतात नुरगे विसरचे नाही भुरगे आमची होकालबाई वोवे नुरगे विसरचे नाही भुरगे आमची होकालबाई तुळव्या भाशेन मोस्काक म्हणतात नुरगे विसरचे नाही भुरगे आमचे होकालबाई वोवे भुरगे विसरचे नाही भुरगे आमची होकालबाई चिमटेत पुडू हातांत बुलू गुलाबाचे फुलू आमची होकलबाई वोवे बोलू गुलाबाचे फुलू आमची होकलबाई चिमटेंत पुडू हातांत बुलू गुलाबाचे फुलू आमची होकलबाई वोवे बोलू गुलाबाचे फुलू आमची होकलबाई येसमानी बाये मोगू तुझो गुपित दिसता कितली सोबीत आमची होकलबाई वोवे गुपित दिसता कितले सोबीत आमची होकलबाई येसमानी बाये मोगू तुझो गुपित दिसता कितली सोबीत आमची होकलबाई वोवे गुपित दिसता कितले सोबीत आमची होकलबाई यजमानी शेजारी नावो ताचे लिया कुटमादारा सकडा रोसू पुसू के या वोवे लिया कुटमादारा सकडा आता रोसू पुसू के या यजमानी शेजारी नावो ताचे लिया कुटमादारा सकडा रोसू पुसू के या वोवे लिया कुटमादारा सकडा रोसू पुसू के या रोसाच्या जेवणाक शीत केला खजे कुटमादारांनी रोस पुसचे वकले बाग तुचे वोवे कजे कुटमादारांनी रोस पुसचे वकले बाग तुचे रोसाच्या जेवणाक शीत केला खजे कुटमादारांनी रोस पुसचे वकले बाग तुचे वोवे कजे कुटमादारांनी रोसू पुसचे गद्यान घालूं सारे मेरेक मारूं कोरे कोड्याळचे वारे होकले जिवाक बोरे वोवे कोरे कोड्याळचे वारे वकले जिवाक बोरे इंग्लिश भाशेन बांद्राक म्हणटात हरबार बारीस केला कारबार होकले नवऱ्यान तुज्या वोवे हरबार बारी केला कारबार होकले नवऱ्यान तुज्या तुळवा भाशेन सन्याक म्हणटात काडले साबार चेडे रडले आलविटा काजार मोन वोवे काडले साबार चेडे रडले अलविटा काजार मोन आमच्या बेटान केलत घाल्या बाजी येवच्या वर्सा पणजी होकले आजी तुजी वोवे आजी येवच्या वर्सा पणजी होकले आजी तुजी हकदार वर इली वाट जर इली ओकले आजेन तुज्या वोवे वरैली वाट जर इली ओकले आजेन तुज्या इंग्लिश भाशेन गायक म्हणतात कवो 4 वर्सांचो लावो ओकले तुजो वोवे कवो 4 वर्सांचो लावो आमच्या होकुलेसो हकदार वर इली वाट जर इली ओकले मावळ्यान तुज्या वोवे वरैली वाट जर इली ओकले मावळ्यान तुज्या मासलेच्या मार्केटीन आयल्यात वडले तारले 25,000 उरले होकले सैरिकेचे वोवे तारले 25,000 उरले ओकले सैरिकेचे शिरांदेरी पावसा
वळोन गेलो बेडो रोसाक बसला गोडो आमची वकलबाई ओवे बेडो रोसा बसला गोडो आमची वकलबाई आलवेटासो रोस थंडी पावसासो हार काजारा दिसा आयलो तर नवऱ्या गट्ट पटलून दर ओवे हार सकाळी उठून गड्या केले मालिस आजेचे काळीस आमची वकलबाई ओवे मालिस आवयचे काळीस आमची वकलबाई केले मालिस आजेचे काळीस आमची वकलबाई ओवे मालिस आजेचे काळीस आमची वकलबाई आमच्या बारे वळांतल्या- का पडू पंबे कोचडू लोका मेचडू ಎಂಕ್ಲ ಮದಮಲೇನು ओये मेचडू देवेर मेचडू इंकला मदमालेन बारे काड पडू पंबे कोचडू लोक मेचडू ಎಂಕ್ಲೆನ ಮದಮಲೇನು ओये मेचडू लोका मेचडू इंकला मदमालेन मडियेची कांबू बारीक तसा रोसान गसा आमच्या होकुलेक ओये तसा रोसान गसा आमच्या वकुलेक मडियेची कांबू बारीक तसा रोसान गसा आमच्या होकुलेक ओये गसा रोसान गसा आमच्या वकुलेक आमच्या वाळांतल्यान वाळोन गेली मासली आयच्यान सोडू पासली वकले आजा आजयेची ओवे मसली आयच्यान सोडू पासली होकले आजा आजीची आमच्या वाळांतल्यान वाळोन गेली मासली आयच्यान सोडू पासली वकले आजा आजयेची आज्यान सोडू पासली वकले आमची नवी सेरी ओळू लाईन तेरसा वेळा तेरस वेरसा करतात वेळार वेरस कुटमासो तेरस वकले पटला लाईन करूया सुकाई ओवे वेरस कुटमासो तेरस होकले सुकाई नाका तेरसा वेळार तेरस वेळसा वेळार वेरस कुटमासो तेरस वकले सुकाई नाका मटवो सन उडयलो कर संजो केंदिला दैर येरो साक ओवे वैर साजून दिला धैर्य याई रोसाक मटवो सन उडयलो कर संजो केंदिला दैर येरो साक ओवे वर साजो केंदिला धैर्य याई रोसाक पंटोळच्या पेंटेन दंपर बर कुबे मुंडासकर उबे वकले मावळे तुझे ओवे कुबे मुंडासकर उबे होकले मावळे तुझे पंटोळच्या पेंटेन पंटोर बर कुबे मुंडासकर उबे वकले मावळे तुझे ओबे कोबे मुंडासकार ओबे वकले मावळे तुझे रुका वैले पेर रुका रस पिकले कष्टीजीनी जिकले आमची होकलबाई ओवे पिकले कष्टीजीनी जिकले आमची होकलबाई रुका वैले पेर रुका रस पिकले कष्टी जीवित जिकले आमची होकलबाई ओवे पिकले कष्टी जीवन शिकले आमची वकलबाई एक जावनू दोनू जावनू तीन दुबाईचे क्वीन आमची होकलबाई ओवे तीन दुबईचे क्वीन आमची वकलबाई एक जावनू दोनू जावनू तीन दुबाईचे क्वीन आमची होकलबाई ओवे तीन दुबईचे क्वीन आमची वकलबाई फ्रिजांतले उदक थंड थंड पिये शाबास म्हणून जिये नवऱ्याच्या कुटुंबांत ओवे पिये शाबास म्हणून जिये नवऱ्याच्या कुटुंबांत रोसाच्या जेवणा शीत केला कजे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुसचे वकले बाग तुझे ओवे कशे नव्या सैरांनी रोसपुसचे होकले बाग तुझे रोसाचे जेवणा शीत केला कजे रोस पुसचे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुसचे वकले बाग तुझे ओवे कशे नव्या सैरांनी रोसपुसचे होकले बाग तुझे नवी सैरी रोसू पुसतात मनान कितें चिंतात
बरेपणू मागता तुझ्या फुडाराक बरेपणू मागता तुझ्या फुडाराक आनंद देवा बापा अनंताच्या पोता आनंद देवा पोता पहिलो वेर्स गाता रे विवा पोवी सक्रामेंता पहिलो वेर्स गाता रे विवा पोवी सक्रामेंता लांबू संकळेची सोमाई माळियेची राया कुळियेची रे विवा आमची वकलबाई राया कुळियेची रे विवा आमची वकलबाई आम्ही उदक शिंपू बिंबुलेल्या मुळा ओकुलेन विंसला रे विवा दळमिणेच्या फुला ओकुलेन विंसला रे विवा दळमिणीच्या फुला दळमिणेचे थाळीम दळमिणेर पिकला पिकच्या पुढे झिकला रे विवा आमच्या वकुलेन पिकच्या पयले जिंकला रे विवा आमची वकलबाई काना भितर खाण रुचीचे अनस बंगाराचे कणस रे विवा आमची वकलबाई बंगाराचे कणस रे विवा आमची वकलबाई यावी माटोवांत 12-13 दिसा पयली धाडल्यान मिसा रे विवा आमच्या येजमानीन पयले धाडल्यान मिसा रे विवा आमच्या येजमानीन यावी काजराक किथे दिलां दान देवान बोरेंस केला रे विवा आमच्या वकुलेक देवान बोरेंस केला रे विवा आमच्या वकुलेक पाद्री मिस सांगता लोबोता सोलोळता मिनीन जेजू केळता रे विवा ताच्या वांजेलार मिनीन जेजू केळता रे विवा ताच्या वांजेलार गोया वेचे वाटे कणेरीचे पीक मोदये वयलें तीक रे विवा आमची वकलबाई मुदये वयले तीक रे विवा आमची वकलबाई उदे दिसा उदे ताना तामसो संद्रे मासो आरसो रे विवा आमची वकलबाई संद्रे मासो आरसो रे विवा आमची वकलबाई गरजेच्या व्हरता फुल्याती पात उजवो आत दी रे विवा परवार स्पेराक उजवो हात दी रे विवा परवार स्पेराक काजाराच्या घरा
शीत काढून कांटी शीत काढून कांटी मिरोण मारीत गांठी रे विवा तुझ्या रेस्पेरात मिरवून मारीत गांठी रे विवा तुझ्या रेस्पेराक तांब्याचे पाणी तापोयला तांबान वकाल नाताणान आज दाबाजान ओवे तांबान वकाल नाताण दाबाजान तांब्याच्या त्या बाणी उदक तापोयला नौक आपोयला रे विवा आमच्या हुकुलेक आपोयला रे विवा आमच्या हुकुलेक आळेण ते वाटो आता कायला हुलो आता कायला हुलो रोसाक बसला गुलो प्रेविवा आमची वकलबाई रोसाक बसला गुलोब रे विवा आमची वकलबाई मोगरा कळे बांधू जाई दोरा ओवळी जाई दोरा ओवळी चंद्रमाची सावळी रे विवा आमची वकलबाई चंद्रमाची सावळी रे विवा आमची वकलबाई आमाशेच्या राती भोवती आसता काळो भोवती आसता काळो सोबायेची साळक रे विवा आमची वकलबाई सोबायेची साळक रे विवा आमची वकलबाई दोरियाच्या लारा सत्री फुलय मोरा म्हणा सत्री फुलय मोरा नौक आपोन वोरा रे विवा आमच्या हुकुलेक नौक आपोन वोरा रे विवा आमच्या हुकुलेक कोंबो मारलो मासा नार्ल फोडलो रोसा नार्ल फोडलो रोसा ओवियो मुळ्ळी बोसा रे विवा तुमकां पेग आसा ओवियो मुळ्ळी बोसा रे विवा तुमकां पेग आसा आदाळलेले पाळ उसाळलेली कात उसाळलेली कात आजीन पोसुल्ली नात रे विवा आमची होकलबाई आजीन पोसुल्ली नात रे विवा आमची होकलबाई आवाळ्याच्या रुका कुवाळ्याची रोंपी कुवाळ्याची रोंपी वाट आसा सोंपी रे विवा होकले नौकुवेची वाट आसा सोंपी रे विवा होकले नौकुवेची मिलावाच्या कोयते Cinci centoru centoru Ovio vers mugliancre viva Cale Tu mi dite larghe una Ovio vers mugliancre viva Devo boren coro Alo ani palo salam tek tankelo salam tek tankelo rosu pusun zalo re viva amcha hukuleso rosu pusun zalo re viva amcha hukuleso
अरब्याच्या त्या गावान रायाक म्हणता शेक रायाक म्हणता शेक आता जाता अभिषेक विवा आमच्या होकुलेक आता जाता अभिषेक विवा आमच्या वकोलेक असात की रोसू पुसून झालो फुगेट्यो फुटया फुगेट्यो फुटया बेंडावास पाण उठया विवा आमच्या होकुलेक बेंडावास पाण उठया विवा आमच्या होकुलेक मठवा वयली तेंडली मठवारस तुटया मठवारस तुटया बँडावास पान उठया विवा आमच्या हुकलेक बँडावास पान उठया विवा आमच्या हुकलेक आपणोर आपल्या होकल बायक आपणोर या देडिओ मुखारया देडिओ मुखारया देडिओ देडिओ आपणोरा आतर उठया उठया परिसरनो भो सुबीद्र थे आम्ही ववियो वेरसाई केलो खुशी झाली की तुमका बस जोडी सुद्धा पहिल्यांदा निलो जोरता तुम स्वाई का नावा का खुशी झाली की व्हेरी गुड पण आमच्या ववियो वेरस म्हणल्याकडे गट्ट ताळी होती आपल्या सकडा मिळून ओडोल म्हाका देव बरें करे म्हणलो म्हणल्यार आयकवना मेला वर्षा कोयते चिंचेचे थरू ववियो वेरस म्हणल्या सुमेस्तांग देव बरें करूं नाही बापूर बायन आमच्या जरी दत्तनी बऱ्यो वव्यो म्हळ्यात आनी हांगासर आसलेल्या स्त्रियांनी बऱ्यो वव्यो म्हळ्यात तुमकां सगळ्यांकी आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक अभिमानान आयच्या संभ्रमाचो संतोष तुमी दडतो केला आनी एक ववी अशी आसा इंग्लीश भाशेन तांत्याक म्हणटात एग आतां दितात हें बरें म्हणटा तुमी देव बरें करून ताळो येनातलो आमकां न्हय गे वय पेग आसा सैऱ्यानो हांगासर तो पिवनाची वेवस्था घेवच्या पयलें आमी एक जेवणाचेर आशिर्वाद मागता ताचे उपरांत आमचे संतोष केटरर्स आज तुमकां हांगासर तांणी अपुर्बायेचें कारभारपणाची वेवस्था केल्या पूण तुमचे लागीं म्हजी विनंती कॅटरिंगान सुपरवायझर आसात वेटर आसात आमचे बरीच मनीस ते आनी जायत्या वेटरांक हांव पळयतां तांकां हांव सॅल्यूट मारता कित्याक गोता की हांव एका कॉलेजीन शिकयतां म्हजे स्टुडंट थोडे बटी दिसाक कॉलेज शिकतात आनी राती अशें कॅटरिंगाक वचून इल्लेशें गळटात सोर न्हू न्ही घाम पिळून गेळटात देखून तांकां आमी रेस्पेक्ट दिवंक बालया पोलया तशें न्ही तशें उलोवंक ना कित्याक म्हळ्यार थोडे ते दुसरे कडेन काम करचे शिकचेत म्हण न्ही दिसाक दुसरे कडेन काम करतात आपल्या कुटुंबाचें इल्लेशें बरेपणा खातीर हांगा राती येवन इल्लेशें गळटात देखून आमी तांकां गौरव दिवंक देखून आमी तांकां गौरवान पळोवंक आसा इल्लेशें सोडूं नये जाल्यार आमी सुदारसून व्हरूंक आसा कांय ते काले म्हणटात वैरतान पडुल्ले न्ही आमचे मनीस देखून तांची स्वप्नां आसात कांय इल्लेशें हांगा गळोवन इल्लें बायक काणगे हांगी वा कांय इल्लेशें करया हांगी देखून तांकां आमी गौरव दिवंक आसा आनी आज आमी विशेष रितीन तांकां पळयचें कित्याक कोता की पाप खंयगी गाडी रावयल्ली आस आनी खंय तानगी सक्कड वयलां तांणी देखून इल्लें पुरासान जाल्या तांकां देखून दयेकरन ते कोणगी बायल्ले म्हणलें बरें या आमी आज घरचें कॅटरिंग म्हूण सांगना हांव कित्याक म्हळ्यार उरल्या कॅटरिंगांच्यागी आमी गौरव दिवंक आसा आनी विशेष रितीन हांव हांकां आज बरें मागता देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक गडी टेन्शन जालें कालचो पावस पळोवन आनी व्हंकल म्हणालें ना रोस घरात म्हणून म्हाका मांडोयरार जालो हेटी कालचो पावस कसो आसलो न्ही गी पूण जाल्यार आज कितली बरी वेवस्था केल्या देखून तांकां आमी गौरवान पळोवया आनी सांगतच सांगा टॉप नॉच एक मॉकटेल कॉकटेल कावंटराचे आसात ते आमचे तरणाटे म्हाका बारीक खुशी आमचे तरणाटे उद्यमी जायचे
आमचे वटू विन्सेंट कुटीन ना तो बारी व्हडलो उद्यमी नाही आमचे तरणाटे पासपोर्ट करून बैला गांवां घेतात वय वसत जे पडटा कांय आमी तांकां गेल्ल्या दुरसाना पूण थोडे आमच्या गांवांत रावन कांय तरी इल्लेशें करतात तातूंत एकलो आमचो टॉप नॉच आसो आनी ताणें तो गांवांत बज्जो दिसो आनी बरें एक उद्यम घाला ताका आमी सपोर्ट करया आनी तुमकां हांगासर एक रावंड ड्रिंक्स दितात ताचे उपरांत आमी थंयसर वचून जाय परतें काणगेत थंय काणगेता न्ही हांव करल्या उंदू करल्या तशें उलयनाका गौरवान पळया तांकांय मोगान आमी पळोवया उबे रावया आमी सेंकवेच्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागया बापाची पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्गींच्या दयाळा बापा अर्गां दिता हो दीस समसमीस आमच्या जिवितांत फावो केल्ल्या पासून प्रत्येक रितीन हांव अलविटा पासून अर्गां दिता आयच्या दिसा रोसा संभ्रम असो संतोष तुवें ताका फावो केलाय कुटुंबा जिवीत बांदूंक तें बायसरलां आसता कितें उणेंपण ताच्या जिणयेंत गणना जावं दी म्हण आमी मागता संतोष गुर्तू जावन कुटुंबादारांनी जवान आसा केला ह्या कणा जेवणाचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां वत हें कण जवान स्विकार केल्ल्या मारिफात आमी समेस्तां एका मनाची आनी एका काळजाची जायशें कर हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावी बापाची पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आत्मेरे नावेल्लರೂ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳುವ ಮಾತಿರ್ಲ ಕುಲ್ಲಲೆ ನಿಖಲ್ ಕುಲ್ಲದ ನಲ್ಪನೆ ಒಂತೆ ತಂಪು ಪಾನೀಯ ಬರ್ಪುಂಡು ನಿಖಲಿಗೆ ತಂಪು ಪಾನೀಯ ಪರ್ನ ಶೀತ ಆಪುಂಡು ಬೆಚ್ಚ ಪಾನೀಯಲ ಉಂಡು ಅಂಡ ಬೆಚ್ಚ ಪಾನೀಯ ಏತು ದೆತ್ತೋ ನೋಡೊಂದು ನಿಖಲ್ ಎನ್ನಿಲ್ಲೆ ನಮ್ಮ ಕೇಟ್ರಿಂಗ್ ದ ವೆಯ್ಟರ್ ನಕಲ್ ಬರ್ಪೇರು ಅಕ್ಲು ಬೇಲೆದ ಅಕ್ಲತ್ ಅವು ಏನು ನೋಡಿ ನಿಖಲ್ ಬೇಲೆದ ಅಕ್ಲತ್ ಎಂಕ್ಲ ಇಲ್ಲದ ಅಕ್ಕಲ್ ಅಕ್ಲು ಎಂಚೂರು ಗೌರ ಕೊರ್ದು ಅಕ್ಲು ಕೊರ್ಪುನ ಏನಂತ ದೆತ್ತೊಂದು ಅಕ್ಲು ಕೊರ್ಜಿ ನಿಜ್ಜಿ ಎಂಕ್ಲಿಗೆ ಅಕ್ಲು ಕೊರ್ನ ಏನಂತ ದೆತ್ತೊಂದು ಪೊರ್ಲುಡೆ ಎಂಕ್ಲೊಂಜಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಸುಧಾರ್ತು ಕೊರ್ಗ ಓವರ್ ಟು ಲೋಕಮಗಾಳ್ ಫೈನೆಸ್ಟ್ ಫೇಮಸ್ ಸಂತೋಷ್ ಕೇಟರರ್ಸ್ मगशनो तुम्ही बसलेकडे विस्की आणि बियर वन त्या आमी हाचे उपरांत हांगासर स्नॅक्स येता ताचे उपरांत आमकां विस्की बियर पियेनातल्यान कांय ना म्हणून चिंते नाका तुमकां आसा तुमकां म्हळ्यार तुमकां खंयचें जाय तें काणगे तुमी मागीर जायत गी पूण आतां उठल्यात जाल्यार कबाब मेळना तुमकां कबाब न्ही दिसता काल गुत्तून हांवें पळोवना स्नॅक्स मेळना जायत गी आनी तुमी उबे रावल्यार तांकां इल्लेशें कश्ट जाता देखून हांवें अनाउन्स करूना आत्मेरे ಯಾರೆಲ್ಲ ಈ ವಿಸ್ಕಿ ಮತ್ತು ಬಿಯರ್ ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದಿಲ್ಲ ಏರೆಕ್ ಪುರ ಈ ಬೆಚ್ಚ ನೀರು ಪರ್ನ ಆಪುಜಿ ಅಕ್ಲೆಗ್ ಚೌಲಿ ನೀರು ಉಂಡು ಎಂಕ್ಲೆಡ ಆಂಡ ಅವೇನು ಕೌಂಟರ್ ಎಡೀತ ಎಂಕಲ್ ನಿಕ್ಲೆಗ್ ಹೂ ಬೋರ್ಡು ಅವು ದೆತ್ತೊನಲಿ ಅಲ್ಪ ಪನೊಲಿ ನಿಕ್ಲೆ ನೀಲಿದ ಕೊರ್ಲೆ ಪಚ್ಚದ ಕೊರ್ಲೆ ಅಕ್ಕಲು ಕೊರ್ಪೇರ ಅಲ್ಪ ಅಲ್ಪ ಉಂಡು ನಿಕ್ಲೆ ಪುದರ್ ಗುತ್ತಿಜಿಂದಾಂಡ ಪುದರ್ ಗುತ್ತಿತ್ತ ನಕ್ಲೆ ಪನೊಲಿ ನಿಕ್ಲೆಗ್ ಹೂ ಬೋರ್ಡು ಅವನು ದೆತ್ತೊನಲಿ ಮಗ ಚೊನೋ सॉफ्ट ड्रिंक्स आसा जायत गी थंड पेवन आसा जर तर तुमी आतां उठशात जाल्यार आमकां इल्लेशें स्नॅक्स सर्वीस करूंक बोंक जाता देखून आतां बसले कडेच बसून स्नॅक्स खान गेले उपरांत मागीर म्हाका आयकोवचें नाका काल आयकोवचें बेश्टें म्हणून तुमी सीदा उठोवन गेल्यार जालें जायत गी हाचे मदें थोडे गेम्स आसात आमी स्नॅक्स आयले उपरांत खेळयता Oh
Sereno agasorik respiracja misachi ani lugna samramachi kolonia sadai kern tumi maka icon shay a gentle reminder and a note about the nuptial mass and wedding celebration time dai kern tumsha gamanak alvita ani Jaswin anche respiracja misi परवा 7 तारीखेर 7th of December 4 वरार बज्जोडी इगर जंते रेस्पेरच मिस इन्फेंट मेरी चर्च बज्जोडी अंगसर 4 वरार रेस्पेरच मिस तच उपरांत बर्ती पावणे 6:45 आरु मुक्कालू OLV hilltop म्हणतात मेरी हिल असा थंयसर लग्नाचो संभ्रम आसतलो तमा समेस्तांक मोगाचे आणि वत्तायचे आपोवणे दिता आणि हांगासर वाहनाची व्यवस्था केल्या व्हेकल अरेंजमेंट केला आणि तुमकां त्या संभ्रमाक वेतेल्या होकलबाय इल्लेशे वेग्गी बाई सरता ते बेसावाक उबें जाता बर्ती 12 वरार कोणी शेजारची कुटुंबादारां पावट आसची होकलेक रेस्पेराक येताना बेसांव दिवच्याक 12 वरार तुमी घरा पावचे ताचे उपरांत St. Joachim's Church Complex Kadaba Angatavnu 3:45 यें बस सीधा लग्ना संभ्रमाच्या सालाक म्हणजे हिलटॉपाक थंयसर वेतले देखो तुम समयस्तानी कोणी काजारा घेवचे आसा जाल्यार 3 मुक्कालू 3:45 तितल्या वरार पावणे 4 वरार आमचे चर्च कॉम्प्लेक्स सेंट जोकिम्स चर्च कॉम्प्लेक्स काडाबा हांगासर रावचे आनी ह्या संभ्रमाक तुमकां मोगाचे आनी वत्तायचे आपोवणे दिता. The bride gets ready for the nuptial blessings sharp at 12 o'clock. She goes a little early and we have got bus vehicle arrangement sharp at 3:45 directly to the venue to the wedding celebration from St. Joachim's Church Complex Kadaba. A loving invite and again a gentle reminder to each and every one of you to attend Alvita and Jaswin's nuptial mass and wedding celebration. मग शनांगे सरेगला आमचो गेम आसा आयकतात गी म्हाका आमच्या घरांत जायतीं कुडां आसतात हॉल आसा बेडरूम आसा मागीर काला डायनिंगा मागीर किचन आसा न्ही गे वय आतां दादल्या मनशांक डायनिंग हॉलाचें टेंशन तर बायल मनशांक पर्टिक्युलरली घरांत एक खंयचें करेक्ट आसचें पडटा किचन न्ही गे देखून घर बांदतानाय दादल्यांचें पुराय आयकल्यार बायलांचें किचन करेक्ट जाताना बायलांचें आयकचें पडटा कित्याक म्हळ्यार तांकां जाय जाल्लें बरें जायचें. ओके आयका म्हाका आतां किचना भितर जायत्यो वस्तू आसात किचना भितर जायत्यो वस्तू आसात आनी त्या वस्तू पैकी एक वस्तू हांवें म्हज्या मोबायलाच्या नोट पॅडार बरयल्या हांगासर ओके गी मोबायलाच्या नोट ಪ್ಯಾಡರ್ ಬರೆಯಲ್ಲ ಆತ್ಮೀಯರೇ ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಕೋಣೆಗಳಿಗೆ ನಾವು ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ಕೊಡ್ತೇವೆ ಆದರೆ ಈ ಅಡುಗೆ ಕೋಣೆಗೆ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ನಮ್ಮ ಸ್ತ್ರೀಯರು ಮತ್ತೆ ನಾವು ಕೊಡ್ತೇವೆ ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಅದು ಅವರಿಗೆ ಬೇಕಾದಾಗ ಇರಬೇಕಾಗ್ತದೆ ಅವರಿಗೆ ಬೇಕಾದಾಗ ಇಲ್ಲದಿದ್ರೆ ಮತ್ತೆ ಅದು ಒಂದು ಕಿರಿಕಿರಿಯ ವಿಷಯ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಈ ಅಡುಗೆ ಕೋಣೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವ ಒಂದು ವಸ್ತುವಿನ ಹೆಸರನ್ನು ಈ ಅಟಿಲ್ದ ಕೋಣಡಿಪ್ಪನ ಒಂಜಿ ವಸ್ತುದ ಪುದರ್ ಯಾನೆನ್ನ ಮೊಬೈಲ್ ಬರೆತ್ತೆ ಅಟಿಲ್ದ ಕೋಣಡಿಪ್ಪನವು ನನ್ನ ಬೆಡ್ಶೀಟ್ ಪುರ ನೋಡ್ಸಿ ಅವು ಬೆಡ್ರೂಮ್ ಡಿಪ್ಪುನಿ ಮಂಚ ಬೆಡ್ಶೀಟ್ ಪುರ ನೋಡ್ಸಿ ಓಕೆ ಸೊ ಒವು ವಸ್ತು ಆದಿಪ್ಪು ಒಂಜಿ ಗೆಸ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಅಂದಾಜಿಗೆ ಒಂಜಿ ಗುಂಡು ದಕ್ಕಲೆ ನಿಕ್ಲ ಗುಂಡು ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಂಡ ನಿಕ್ಲೆಗ್ ಪ್ರೈಸ್ ಆರೊಂಜಿ ಕೈದಿರ್ತೇರು ಪನ್ಲೆ ಬೆಂಕಿ ಪಟ್ಟಣಂಗಿ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಗ್ಯಾಸ್ ಉಂಡ ಇಲ್ಲ ಉಂಡ ಗ್ಯಾಸ್ ಉಂಡದೆ ಉಂಡು ಬನ್ಶೀರೆ ಕನ್ನೆ ಅಡಿಕೋಲು ಕಟ್ಟಿಂಗ್ ಬೋರ್ಡ್ ಸ್ಪೂನ್ ಬೆಂಕಿ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಜಾಲೆ ಬೆಂಕಿ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಆಂಡ್ ಉದಾಕ್ ವಾಣ್ ಗಟ್ನೋ ನಾಂಗಿ ವಾಣನಿ ಗಟ್ನೋ ಧ್ವನಿ ಓಕೆ ಮೀಟ್ ಕುರ್ಪೋನ್ ಐದನ ಕಾಯಿಲ್ ನೈಫ್ ವೈಫ್ ಅಸ್ತಾ ಪುಡ್ ನೈಫ್ ಅಸ್ತ್ರವಲೆ ಅದೇ ಮ್ಯಾಚ್ ಬಾಕ್ಸ್ ಪೂರ ಮ್ಯಾಚ್ ಬಾಕ್ಸ್ ಮುಂಡೆ ಇದ್ದಂಗ ಮ್ಯಾಚ್ ಬಾಕ್ಸ್ ಸಕರ್ ಓಕೆ ಅವನು ಪಲ್ ತೊಡಿಯದ ಕೈಲಾತೋ ನಾರ್ಲ್ ಮೊಡ್ಕಿ ಕನ್ನೆ ಕೊತ್ತಂಬರಿ ಸಸು ಮಿರ್ಸಾಂಗ್ ಬನ್ಶಿರೆ मिरसांग येता तेने चिंता ती चिंता आगी म्हणून चिंता जाता
Mang kale kai nangi. Rancho kudante kale ik sangle alle sange. Gas beton soi. Gas. Gas. Mixer. Mixi. Gas lighter. Gas lighter. Gas beton so lighter. Mathiyechen kunle. Cylinder. Jire. Piav. Matchbox. Amtan. Meat. Sakar. Dishwash soap. Shirko. Fan agi rancho godante. Kala dinte niche mungi. AC. AC agi. Tachi AC tumche fan. Bafat pito. Atan so matchbox पहिलेंची उजा फेट ते मी सांगितले लागले म्हणत आंग वणाने असोंद आता नार्ल फ्रिज दूध ಸರ್ಕಿ ಜಾಪಿಯವನ ಕರೆಕ್ಟ್ ಆನ್ಸರ್ ಬರಲಿಲ್ಲ ಸಾಲ್ಟ್ ಸಸಾವ್ ಲಾಂಕುಡು ಚಟ್ನಿ ಚಾಯ್ ಪಿಟೋ ತಾಂದು ಮೀರಿ ಗುಲಾಬ್ ಜಾಮೂನ್ ಉದಾಕ್ ಸೋಪ್ 5 ಸೋಪ್ ಸುಡೇತಿ ನೈ ಮೋಡ್ಕಿ ರನ್ನಿ ವಾಶ್ बेसिन कुंडले तुझे गॅस पेटवून जाऊ ना निकी सारोन फ्रिज सिंक बरलिಲ್ಲ करेक्ट आंसर बरलिಲ್ಲ लंग लवंग गट्नो मांड पियाव सारोन तेल मीट कैलातो हैंड वॉश सैनिटाइजर टाइप हैंड वॉश जोसेफ मां बेंकी बेट्टिगे बनंदल्लेर वर्ल्डे तू काले गूगल और सत्यता है फोटो मिक्सी गैस स्टव बरलिಲ್ಲ करेक्ट आंसर बरलिಲ್ಲ सुरी डस्ट पैन सारोन साबू चार्जर मसली कतरची कतर साहेबा मसली करून कातर यायला गया था आम्ही याद आळत तुम चिंतलो तांदूळ स्पून कोयती चेंबू आळे चेंबू आमच्या विन्सियामाच्या यजमानीन सांगला हंगा आल्लो आळे हंगा इतलो बरो काही आल्लो काही आळते आळे अजवेरा पण मुगारे तू नाव काल तुझे नाव विसरलाव विन्सियामाचे मात्र नाव उळा सामाका प्रेसिल्ला बायन सांगला चेंबू दुसरे कोणाने सांगलाय गोतो ना आपण सांगू ना सांगला की ना नाही ना हांवें रिपीट करू ना प्रेसिल्ला बाय कंग्रॅच्युलेशन्स तुका प्राइजा मागीर एक लाटऱ्या कॅरीर ओके वेरी गुड ओके नेक्स्ट गेम ऐका म्हाका हांगासर सिंपल गेम कांय कश्ट ना जैतगी सिंपल गेम ओके तुमकां गणित टीचरीन 1-2 शिकयलांगी 1 2 3 शिकयला नाही 1 2 3 म्हणटात हिंदींत इंग्लिशान जाल्यार 1 2 3 4 5 6 कितलेय म्हणयत जैदी कन्नडांत 1 2 3 4 आता गेम कालेंगी म्हळ्यार हांव तुमच्या लागीं येतलो माईक दिता हांव तुमकां तुमी एकत्त दम रावनोज सॉरी दम राव सोमळे इंगडत दम खान दम सोडच्या पयले कितले पावटी 1 2 3 4 कितले नंबर म्हणटात गे म्हणून सिंपल गेम ओके गी ट्रायल जायगी एक ट्रायल जाय हंगे तू हंगे हे गोंगा नाव काल तुझे जुवेल तू ट्रायल दी एक जायत गेम काल ज्यूस पियलेंगे कन्नड बर ना म्हणटा येता ते तुमी कन्नड म्हणटा येतात उलयल्या बरो जाप दिता जुवेल ಹೆಸರಂತ ಫುಲ್ ಹೆಸರೆಂತ ಜುವೆಲ್ ತೆರೇಸಾ ಎಷ್ಟನೇ ಕ್ಲಾಸ್ ನೀವು ಎಲ್ಲಿ ಸೈಂಟ್ ಆನ್ಸ್ ಎಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಅದು ಕಡಬದಲ್ಲಿ ಓಕೆ 5ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ ನಿಮ್ಮ ಟೀಚರ್ ಯಾರಾದರೂ ಬಂದಿದ್ದಾರಾ ಇಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆದಾಯಿತು ಬರದಿದ್ದದ್ದು ಆಯ್ತಾ ಈಗ ನೀನೊಂದು ಟ್ರಾಲ್ ಕೊಡು ಎಲ್ಲರೂ ಕೇಳಬೇಕು ಜೋರಾಗಿ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಇಂಗ್ಲಿಷಲ್ಲಿ ಸಾಕ್ತದೆ ತಮಿಳಲ್ಲಿ ಸಾಕ್ತದೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಸಾಕ್ತದೆ ರೆಡಿ ಆಯ್ತಾ ರೆಡಿ ಹೀಗೆ ಮಾಡು ಬೇಡ ಹಾಗೆ ಬೇಡವಾ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್
1 2 3 4 5 6 7 8 9. ನೀನು ಈಗ ತೆಲಿಕೆದ ಬಲ್ಲಿಯಾಗೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ. ಇನ್ನೊಂದು ಸಲ ಇನ್ನೊಂದು ಚಾನ್ಸ್ ಆಯ್ತಾ, ಇನ್ನೊಂದು ಚಾನ್ಸ್ ನಿನಗೆ ಮಾತ್ರ. ನೀನು ಫಸ್ಟ್ ಬಂದದಕ್ಕೆ ನಿನಗೆ ಮಾತ್ರ. ಈಗ ಸೀರಿಯಸ್ ಆಯ್ತಾ, ಅವರನ್ನೆಲ್ಲ ನೋಡಬೇಡ ಆಯ್ತಾ, ಅವರು ನೋಡಬೇಡ ಆಯ್ತಾ. ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. 1 2 3 4 5 6 7 8. ಅಲ್ಲಿ ಎಂಥದೋ ಒಂದು ವಾಸ್ತು ದೋಷ ಉಂಟು 8 ಮತ್ತು 9 ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸತ್ಯನಾರಾಯಣ ಪೂಜೆ ಮಾಡಿಸಬೇಕು. ಆಯ್ತು ಹೋಗು. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 असे जायदगी कोण म्हणतात? व्हेरी गुड. आणि अंग सिरेक्टली मॅडम असा. मॅडम तुमचं नाव किती? सेव्हरीन फर्नांडिस गी. ओके रेडी 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. ಕಂಚ ಭಾಷೆಂತ ಮುನಿಯ ಜೈದ್ಗಿ. ಓಕೆ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 या टीचರಿಗೆ ಸೋದಿಜೆ ಮಗ ಏನ್ ಶಿಕೆ ಇಲ್ಲ टीचರಿಗೆ ಸೋದಿಜೆ ಮಗ ಈ ಇತ್ತಿಗೆ ಕಾಯ್ತಿ ಟೀಚರ್ ಟ್ರೈನ್ ಅರ್ತ್ಯ ತಾಲಗೆ म्हणून ಡೈಲಿ 50 काही कशा 50 पावला मका ಗೊತ್ತು ना पण वण 50 सांगला ते नेम चिंत्या आणि मुगारिया एनर्जी काय म्हणतात की झाले गॅस पेटवून झाले झालो ओके ಚೆಂಬಾಯಿಲ್ ಹೋಯ್ आता म्हणताय की तू 1 2 3 4 म्हणताय की आता तिने म्हणले बरी म्हणताय की जाय नागी म्हणे 1 2 3 4 म्हणून बसले कडे म्हणे कितले जाता तितले जायते रेडी 1 2 3 स्टार्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 15 कोण माझं बाप्पू म्हणता ते 14 नंतर 16 गेल्या व्हेरी गुड. तिकडे गट्ट ताळी होती आपल्या सकडा म्हणा तिची उर्बा पळ्या या अपूर्व बॅच कोण अंग सर सुनील दट्टून आत्वेर केलो नाही. ओके रेडी 1 2 3 स्टार्ट. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 24 25 26 27 28 29 30 31 56 सेव्हरीन बायन कितले म्हणले 50 अंग सर कोणी क्लॉथ इशिने पद्धती ಇಲ್ಲ ಶಿಶನ್ ನಾವು ಕಲೆ तुमचे ವ್ಯಾನಿಯಾ ಗೋವಿಯಸ್ ವೆರಿ ನೈಸ್ ನೇಮ್ ವ್ಯಾನಿಯಾ ಗೋವಿಯಸ್ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 55 56 57 59 60 61 62 63 65 66 67 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92. ओके स्प्राइट दीजिए आता स्प्राइट दीजिए काइट नहीं स्प्राइट तुका गाला ऐकला आहे स्प्राइट व्हॅन्यू गोवियस कितले मला पता तुम्ही 92 ताळी होती आपल्याला गेट सकडा मिळून ओके या आणि कोणी आत गे दुसरे आमचे शिंदान कोणी विनोद दट्टू ये मुकारी हंगे ये ते कान्योन ते काय जाईना तू ये बिये नका सांगताय की व्हेरी गुड ओके आमचे मग खार पिंताम ताकोड्या लिखणे नवान पिंताम ताकोडे म्हणून ओळखून सो आसा तशें बरोवंक ನೇರ ದಿಟ್ಟ ಅಪೂರ್ವ ಸೋ ಕವಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವಿವಿ ತುಕ ಚಾನ್ಸ್ ಓಕೆ ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 40 बळ्या विनोदा गिडगिट्ट ताळी होती आपल्या हात खाली आल्यार होकल बायक एक मिस कॉल मारा आणि कोणी आल्यार एक चान्स नतल्यार आमच्या काले पता नाव तुझे व्हॅनिया की व्हॅनिया गोवियस तुका प्राइज दिता आम्ही एकल्या चान्स दिव्या कोणी आसात की ये पता विकी मगर व्हेरी गुड एकल्या सांग सर नाव काले तुझे रीटा मामी एटीएम चौकलेचे दार दपड पड्या ओके रेडी 1 नाव काले तुझे जॉयलिन रेडी 1 2 3 स्टार्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 झालं नाही पता तू एक आमच्या बापा बेटे जायते ओके नेक्स्ट कोण म्हणतात हांगा
कोण पाप तो ताचेत लागत कालांगी ब्लूबेरी पियेत येता आता का डिस्टर्ब करते येता तुम्ही तू म्हणताय की इलेक्शन मध्ये या असा स्पीकरा कुय्या जाता ओके व्हाट्स योर नेम स्नेह ओके रेडी 1 2 3 स्टार्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 वेरी गुड तगे रप्पे गुदा दिया आपण एक रप्पा वेरी गुड ओके यस वेरी नाइस जालेंगी आमच्या व्यानियन काही काकुळचो तेरसत बेठे लागे म्हणते कोणी वतेत नांद वैर ओके दॅट्स इट आम्ही आमच्या प्राइस आमच्या व्यानिया गोवियस ताका दिता ताका गट्ट दोन ताळयो दिया आपल्या ओके फर्स्ट एक गेम काल केलेलो आम्ही चेंबू अंत आमची प्रेसिल्ला बाई आणि आता व्यानिया दोन्ही प्राइस आमच्या बायल मनशां चेडवांक ते गेल्या ओके नेक्स्ट गेम व्हेरी सिंपल ओके ऐका म्हाका व्हेरी सिंपल स्पॉट गेम ओके कोणा लागी तुमच्या लागी ओल्ड एक ಕಾಯಿನ್ म्हळ्यार तातून ಇಸ್ವಿ ದಿಸಜ आमकां ಓಕೆ ಅದರಲ್ಲಿ ಇಸವಿ ಇರಬೇಕು ಯಾರ ಹತ್ರ ಒಂದು ಹಳೆಯ ಕಾಯಿನ್ ಉಂಟು ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕಾಯಿನಿನ ಇಸವಿ ಬೇಕು आता 5 पैशाचे कान गेल्यार जायना तातून इस्वी आल्यार हांव तुमकां प्राइज दिता असला अडा मुखार हाडा वेग्गी ओल्ड कॉइन आसा जाल्यार वेग्गी तुमी फुडें येवचें फास्ट विगी कोणाला गॅस आगी ओल्ड कॉइन जायचे कॉइन असा जाल्यार विगी मुखारे ओल्ड कॉइन ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ರೆ ನಿಮಗೊಂದು ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಟು ಯಾ ಒಂದು 2000 ಇಸ್ವಿದೆಲ್ಲ ಇದ್ರೆ ತನ್ನಿ ತಾಚಾಗಿ ಓಲ್ಡ್ ಅಲ್ಲಾರು ತಂಗ ಪ್ರೈಸ್ ದಿದ್ದಾಮೆ ಅಸ ಜಾल्यार ವಿಗಿ ಮುಖಾರೆ ಫಾಸ್ಟ್ ನೋಟ್ ಆಪಜಿ ಕಾಯಿನ್ ನೋಟ್ ಆತ್ ಚಿಲ್ಲರೆ ಕಾಯಿನ್ ನಂತನಾಗಿ ತುಮಚಡೆ ಎಕ್ಕಿ ಕಾಯಿನ್ ನಾಂಗಿ ಕಾಯಿನ್ ಅಂತನಾ ಅಸಾಗಿ ಕೊಂಚ ಅಸ 2001 2001 ಇವತ್ತು ಕಜ್ಜಲ್ಲ ಮಗನ ಗರವ ಕನ್ಗೆ 1998 दोन कॉइन आसात 1998 तुमच्या लागी आणि एक 97 आसा 97 92 अंगे दाखय रे तू काही नाव दाय क्या माझी प्राइज आली घेऊन साहेब 92 राव हंगत राव 92 अजाई 1985 ಒಬ್ಬ ದೋರ್ಲ जावी येतो आणि घ्या 1985 च्या घेऊन डाऊट असते असागी 1985 च्या घेऊन असागी 1985 एक वार 1985 दोन वार 1985 तीन वार आणि ये नागात नाव कळलं तुझे कीताक या गेमाचे आम्ही प्राइज दिता ओके आम्ही येदोळ जाल्ले प्राइज एक रप्प दिव्या पण मागीर एक प्राइज आम्ही होकलेक दिवंक दवरया की प्राइज सादल्यान घेंगा एटीएम करायागी वेळ जावन आयलो देखून प्रकाश माम तुम्ही दिया 3 प्राइज दिया तुम्ही मागीर एक प्राइज आम्ही लास्ट जाय जाल्यार गेम खेळयल्यार होकलेच्या हातांत दिव्या प्रेसिल्ला बाय मुखारी तुगे प्राइज जायत गी बारी वडला प्राइज पळय वेरी नाइस गाडी हाडल्या मुखय गाडी कहीं दवरल्या ओ नोरीजे मात्यार ओर नोस जायत गी राव फोटो काडटा ते ताळयो दिया आपल्या आमच्या प्रेसिल्ला बाय व्यानिया प्लीज कम सोमांगी पुता म्हणजे आम्ही प्रोनाउन्सिएशन करचे सोमांगी तुवें सांगले कालिंग ऐकलं म्हाका देखून विसरला व्यानिया गोवियस ताका एक प्राइज दिता आम्ही कीताक एक प्राइज दिता ओके गी मुखारे ಆತ್ಮೀಯರೇ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಒಂದು ಅಂಗಡಿ ಉಂಟು ಕಟ್ಲೇರಿ ಅಂಗಡಿ ಇಲ್ಲಿ ಶೇಂದಿ ದೊರೆಯುತ್ತದೆ ಎರೆಗಡ ಕಲಿಪರ ಒಂದು ಮನಸಾದಿತ್ತು ನನಗೆ ಬೋಲೆ ಸೀದಾ ಆತ ಊರ್ಲಿ ಆಗಿ ನನಗೆ ಗೊತ್ತು ನಮಗ ಅಸಾಗಿ ಯಾಕೆ ಶುರು ಆಗಿ ಅಂಗಡಿ ಅಂತ ಸುರಾಸ ಕಲಿ ಉಂಡು ಎರೆಗಡ ಕಲಿ ಬೋಡಿ ತಿಂದಾನ ದೈದೀದ್ ನಿಖಲ್ ಅಲ್ಪ ಪೌಲಿ ಓಕೆ इथे चंबू काणगे आम्ही जेवणाचे उदाक दिवया मागीर एक येवन डान्स करन सीधा धडचेंद नातल्यार आमकां जेवणाचे उदाक दिवंक किल्लो सो मागीर पानपट दिल्यार आतां मार पडटात आमकां आतां हांगा हें खाल्यार आनी की पानपट जावं ना म्हणटात
वाड्या सुगुर कराम हांगा आसा एक घडी भर तुमी मुखार उमशें हांगासर सुमेय संदर फैन अपुरबायच्या वांट्यांतले हे जेवणाचे उदाक तुमी स्वीकार करचें घट्ट दोन ताळयो दिया म्हळ्यार वाड्या गुरकाराक जेवणाचे उदाक आयले म्हणटात सर्वांक देवर जेवणाचे उदाक दिता कितें म्हणटात देव बरें करूं एक फोटो खातीर मीनाबाईनी ठिकाण घेवनशें जेवणा दिनांतल्या नव्या सैरान जेवणा उदा दिवना म्हणटात मागीर आमकां MC दिनांतल्यार बारी बोंग जावं का आनी ताच्यागी सायड परवा 5 तारखेर थंय वचोंक का म्हाका देखून या उग्र करा मुखार येचे तुमी आनी आमच्या नव्या सैऱ्यांतली मलगडी आमची जस्विनाची मगाची आवय मीना पिंटो मीनाबाई हे जेवणाचे उदाक तुमी स्वीकार करचें घट्ट दोन ताळयो दिया आपल्या सगळ्यां मेळोन ओके होकलबाई रेडी आसा म्हण चिंताव आसा की मा हांवें कित्याक हें जेवणाचें उदाक दिलें म्हळ्यार होकल आयल्या उपरांत 7 मिनटाचें एक डान्स आहा खंय तें कोणाक पळोवंक आल्ल्यार तुमी पळयत म्हळ्यार नातल्यार कोणाक चड बूक लागता प्रायज जाल्या जेवण वेळार खाणगे जेवणाल्ल्यांक आमी तुमकां खंडीत जावन हांगासर अवकाश दिता जेवणा कडेन वचोंक ओके लास्ट गेम हें प्रायज आमी मोदें दिता लास्ट गेम हांगासर कोणाचे मोबायल नंबर 0 तान एंड जाता मुखार या बेग्गी लास्ट मोबायल नंबर शुड बी 0 युअर मोबायल नंबर म्हज्या कॉन्टॅक्टर आल्ली न्ही युअर इंडिविज्युअल मोबायल नंबर लास्ट नंबर 0 आसाचे सो मागीर उडासाम नंबर उडासाम आसा मुखारे व्हेरी गुड हांगा रावा दोगां स्त्रियो आयल्यात आनी कोणी आहात की लास्ट नंबर 0 तुमचे लास्ट नंबर 0 व्हेरी गुड लास्ट नंबर 0 व्हेरी गुड 4 जण आयली वेग्गी मुखारा लास्ट नंबर निकल्ला मोबायल दा लास्ट संख्ये 0 आदि पोडु ओके 10 नंबर उंडैट नडुट्टु ओला 0 अंड आपुजी लास्ट नंबर 0 ने तू हंगत्तिगी ओके यस 1 2 3 4 5 6 7 तुमच्या आगी 0 ओके लास्ट नंबर 0 की सर तुमचे नंबर आगे म्हजे पळयचे की नाका ओके विन्स्याम तुमचें नांव जोसेफ जोकिम Mariette Vinto, Gracie, Bhavya, Ishwar sir, Maria, Princey. Okay, very good. Last number 0. इतल्या जणांक प्राइज ना प्राइज एकल्याक कशें म्हळ्यार तुमचे लास्टचे 2 संख्ये सांगचे म्हाका उडास करा कोनेया 2 संख्ये सांगतना अशें सांगचे पडटा तुमी 60 गी 70 गी 80 गी 90 गी समजलें मग कोनेया 2 संख्ये मॅरिट बाय उडास आयलो की आयलो कितले 50 म्हळ्यार 50 समाम ओके 90 बरें नंबर हे भलायकी की बरें 90 70 नल्पा 40 30 हे बारी बरें 40 30 तिने 30 म्हळ्यार तुवें 30 ना ना तिने 30 म्हळ्यार हांवें घाल ना 30th समान आहे पळयचें म्हण ना पळोवन घालें करचें हांवें आसून दी 30 70 आता इतल्या जणां पैकी दोगांनी 30 म्हणा ती मात्र रावा उरली पाटी वसा कोण आहे बरं 30 म्हणलें तुवें तुजें नांव ग्रेसी बाय गी ग्रेसी बाय आनी मारिया तुवें ग्रेसी गी तुवें टिचर गी खंय जालें गी तूं कितले वर्सां जालीं रिटायर्ड जावन 42 इयर्स 31 कालांत भयंकर तूं नमस्ते तूं कितले वर्सां रिटायर्ड जाली तूं खंय वेरी गुड तुका नमस्ते आतां 30 म्हणा न्हय गे वय आतां तुमच्या पैकी एकल्याक प्रायज म्हाका पळया अशें टिचरान तुमी म्हाका पळोवन म्हजी भरती वेट कितली म्हण सांगा ನಾನು ಎಷ್ಟು kg ಇದ್ದೇನೆ ಟೀಚರ್ರೇ ಬೇಗ ಹೇಳಬೇಕು ನಿಲ್ಲಿ ನೀವು ಹಾಗೆ ಅವಸರ ಮಾಡಿದರೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ ನೀವು ರಿಟೈರ್ಡ್ ಆಗಿ 4 ವರ್ಷ ಆಯಿತು ಈಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಮೆಲ್ಲ ಈಗ ಮೊದಲ ಚಾನ್ಸ್ ಬೇಗ ರಿಟೈರ್ಡ್ ಆದವರಿಗೆ ಅವರು 6 ವರ್ಷ ಆಯ್ತಂತೆ ನೀವೆಷ್ಟು ವರ್ಷ 4 ವರ್ಷ ಎಷ್ಟು ನನ್ನ kg ಹಾಗೆ ನೋಡಬೇಡಿ ನಾಚಿಕೆ ಆಗ್ತದೆ ನನಗೆ 70 ಪಾಸ್ಗಿ पेट रावले बरी रावले हे मात्र ओके 72 प्रिसिला बाय गोत्ता पोरेगारो गेम खेळेला 78 मोजी वेट 78 इವರು 72 ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಹತ್ತಿರ ಇದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಕೊಡ್ತೇನೆ ನಿಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದ ಇರಲಿ ಆಯಿತು
ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಿಮ್ಮ ಅದು ಚೆಂಡು ಒಳ್ಳೆದುಂಟು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಪ್ರೈಸ್ ಆದುಗ ಐಲೆಮ್ಮ ಹೊಕ್ಕಲ್ ಐಲೆಂಗಿ ಪ್ಲೀಸ್ ಏಟಿ ಆಪಯ मीनाबाई पूर्वा रप्पदायची झाले 4 गेम ಅಲ್ಲೇ ಮಕ 4 ಗೇಮ್. ಆತ್ಮೇಲೆ ಇಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗಾದ್ರೂ ಆರೋಗ್ಯದ ಹಿತದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಸರಿಯಾದ ಸಮಯಕ್ಕೆ ಊಟ ಮಾಡಬೇಕು, ಇಲ್ಲದಿದ್ರೆ ಕಷ್ಟ, ನನಗೆ ಆರೋಗ್ಯದಲ್ಲಿ ಸಮಸ್ಯೆ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನನ್ನ ಮಾತು ಕೇಳೋದು ಬೇಡ, ನೀರು ಕೊಟ್ಟಾಗಿದೆ, ತಾವು ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ಬೋದು. ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ಇಲ್ಲಿ ಇದೆ, ಒಂದು ಮಾಂಸಾಹಾರ ಮತ್ತೊಂದು ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ಇಲ್ಲಿ ಇದೆ. होकल बाय रेडी झाला या वेदिक येता आमच्या होकल बाय अल्विटाक या वेदिक स्वागत करूया. गट्ट ताळीयो समय संदर्फेन क्लॅप. धन्यवाद समर्पण असा आमच्या होकलेक सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणून आसा. ताचे उपरांत फॅमिली डान्स आसा आनी तांकां आमी अवकाश करून दिता. ओके, होकल बायचे आउट ऑफ थँक्स दयकर आमी ताका आयकोंकशें. देव बरी सांज दिवन तुमकां सोमेस्तांक ओडा संतोषान काल जातावन दिनवास पाठोवंक हांव तुमचे मुखार उबी आसा. हांव अर्घ दितां त्रिएका देवाक हो बागी दीस म्हाका फावो करून ताच्या कृपे बेसावांनी म्हाका भरल्ल्या खातीर. हांव उपकार बावडटां आमचो फिरगस विगो फादर पावल प्रकाश डिसोजा हांचो आयच्या कार्याक हजर जावन आमकां आशिर्वाद दिल्ल्या खातीर. हांव देव बरो करूं म्हणून आशेतां हांगासर हजर जाल्ल्या दम भयण्यांचो. हांव आयच्या दिसा उडास काडटां म्हज्या मोगाच्या मम्मीचो. तिचे हजरपण नासतना काळजान दूख भोगता तरी ती म्हजे सांगता आसा आनी तिचो मोग आनी आशिर्वाद सरगारतावन म्हाका धाडटा म्हूण हांव पातयेतां. उपकार हांव बावडटां म्हज्या आबाचो आनी मायचो. म्हज्या जल्मातावन आज पर्यंत मोगान म्हजी जतन घेतल्या. जायतो त्याग म्हजे खातीर केला. क्रिस्ती मावल्यांनी म्हाका भरला. आशिल्लें शिकप दिवन बऱ्या फुडाराक म्हाका पावयला. माय आबा, हांव सदांच ऋणी तुमी दिल्ल्या मोगाक आनी केल्ल्या त्यागाक. हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां म्हज्या पोदोन मोदोन पक्कू मामाचो आनी रिटा आंटीचो. ल्हान तावनी तांचे सदुवे बरी म्हाका मोग दिला आनी हर एका मेटार म्हाका तांचो सांगार आनी जोगतें मार्गदर्शन दिला. म्हज्या कार्याक जायते ती वावुरल्यान. आंटी इज्रायल तावन काजराक म्हणून तो आयल्या. थँक यू मामा अँड आंटी फॉर एवरीथींग. देव बरें करूं म्हणटा हांव म्हज्या भाव रियोचो. ही हॅज ब्रॉट सो मच जॉय टू आवर फॅमिली. थँक यू माय लिटल हिरो. उपकार आयटयता म्हज्या डाडाचो, माय आबांचो, माम मामियांचो, बाप्पू मावश्यांचो, काजिन्सांचो आनी म्हज्या कुटुंबादारांचो. प्रत्येक जावन काजरा पासोत म्हज्या मोगान आयिल्ली म्हजी मोगाची संदीप माम, पत्तू माम, विरा आंटी आनी आसात. आय लव यू ऑल अँड दिस मिन्स अ लॉट टू मी. म्हजी फ्रेंड्स आसात दुबय टावन आयडियान, कोडियाल टावन आसात. Dear friends, your presence added so much joy to the occasion. I am beyond thankful to each and every one of you. I definitely want to thank my 3 amazing people in life. My best friend Akanksha, my little mom and Maushi, Vinita and Vinod. They have been running around from many days and months, I can say, and have supported me in every possible ways. Thank you, sweeties. I miss my baby sister Lisha, who unfortunately wouldn't make it for my wedding and to the event. I love you, Lish. Hope you are watching my live. हांव देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या ल्हान ल्हान काजिन्सांचो आज रेडिओ रावल्ली आसा. ती मस्त एक्सायटेड आसली, इतले एक्सायटेड आसली की तांकां पळोवन म्हाका मस्त खुशी जाताली. सो थँक यू एवरी वन ऑफ यू. बजोडी तावन हांगासर येवन म्हज्या रोसाच्या कार्याक हजर जावन म्हाका बेसावन दिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या नव्या सैऱ्यांक हांव आभारी जावन आसा. उपकार बावडटां आमच्या वाड्या गुरकाराचो, प्रतिनिधीचो आनी फिरगसगारांचो तुमच्या हजरपणाक आनी सहकाराक. देव बरें करूं म्हणून आशेतां प्रिसिल्ला आंटीचो आनी विन्सी अंकलाचो तुमी दिल्ल्या मोगाक आनी मार्गदर्शनाक. आयची कार्य सोबयल्ल्या MC नेल्सन मोनीस तुमकां देव बरें करूं.
खरराच्या निरोसाच्या सोबीत विधी सजयल्ल्या रॉयल इव्हेंट्स पुत्तूर हांकां देव बरें करूं रुचीक जेवण तयार केल्ल्या संतोष केटरस हांकां कालजाच्या गुंडायेतान दिनवास ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಭೋಜನವನ್ನು ತಯಾರಿಸಿದ ಶ್ರೀ ಗಣೇಶ್ ಪ್ರಸಾದ್ ಹೋಟೆಲ್ ರವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. A big thanks to Prajwal Ukkada and team TruePix Photography for capturing moments and turning them to lasting memories. You guys are amazing. रोसाचो संभ्रम दोडतो केल्ल्या रॉयल ब्रास बँड अलिपदे तुमकां देव बरें करूं. सुमधुर संगीत ओदकसिल्ल्या DJ Allen and Gleason तुमकां देव बरें करूं. खरराक म्हाका सोबयल्ल्या म्हजी ल्हानशी मावशी ग्लॅमरस मेकओवर बाय विनिता आनी रोसाक म्हाका सोबयल्ल्या मेकअप ब्रश टेल्स हांकां देव बरें करूं. थँक्स टू टॉप नॉच कॉकटेल्स फॉर योर अमेझिंग बार्टेनिंग सर्विसेस. Thank you Delson Media for live telecasting our events. Big thanks to all my little cousins, my favorite maushis, mom and mummies, my friends who were super excited for a long time, I can say. You all brought incredible energy. And thanks from the bottom of my heart for the upcoming spectacular dance performance. उतरां पावनांत उपकार बावडूंक म्हज्या सांगाता काल तावन आज पर्यंत आसल्या म्हज्या मोगाच्यांक पावसा निमती जायते कश्ट आमकां जाले तरी सगळें कारें बरें जावच्याक कश्ट काडिल्ल्या माय पक्कू माम रिटा आंटी विरा आंटी संदीप माम बब्बी आंटी भव्या आंटी पत्तू माम विनोद सविता आंटी विनीता आकांक्षा विल्मा आंटी डायन आंटी पुल्लू माई मच्चाब लिली माय जेसी मामी हांकां देव बरें करूं आनी प्रेम दट्टू लुवी अंकले आल्ले देव बरें करूं हांची नांवां हांवें पुराय मेन्शन केल्या बिकॉज तांणी रगत वयला ह्या सगळ्या इव्हेंट एक चूर हांगा कांय दिसना तर तांचेत एफर्ट्स आसा इतले गलीज आसले गी मस्तू माती आनी पूर हांगा आसली बट 2 hours भितर पुरा क्लियर करून आज इतले बरें करून सजयला तुमकां अ बिग थँक्स. ओजेन तयार केल्ल्या सर्वांक आनी ओजेच्या गुरकराक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच ओवे गायिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आसार जाल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूंक. आय वूड लायक टू थँक ईच आ್ಯಂಡ್ ಎವ್ರಿ ಒನ್ ಆಫ್ ಯು ಫಾರ್ ಬೀಯಿಂಗ್ ಪಾರ್ಟ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಒಕೇಶನ್. ನನ್ನ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. आनी मेन कोडी हलतावन म्हजे खातीर सकाळीन तोपावून रोडाची वेवस्था केल्ल्या म्हज्या फियान्सी जॉश्वी ताचे वट्ट कायले जिल्सन आनी सुनीत रॉनिश आनी जैसनाक देव बरें करूंक म्हणटा. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಯಶಸ್ವಿಯಾಗಲು ಸಹಕರಿಸಿದ ನವೀನ್ ಅಣ್ಣರವರಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಎವ್ರಿವನ್. ದೇವರಿಗರು ಪ್ರಕಾಶ್ ಮಸ್ಕರಿನಸನಿ ರೀಟಾ ಗಾಮ ಪಕ್ಕುಮಾಮನಿ ರೀಟಾ ಅಂಟು ವಿಗ್ಗಿ ಮುಖಾರೆ ಅಪ್ಪದೋನ್ ಮೊದೊನ್ನೆಗೆ ಮೊಗಾ ಸೋಮಾನಸ ಹೊಕೊಲ್ ಬಾಯ್ದಿತ ವಿಗ್ಗಿ ದೈಕನ್ ತುಮಿ ಫುಡೆಯುಂಶೆ ಹೋಮಾನ್ ತುಮಿ ಸ್ವೀಕಾರ ಕುರ್ಸೋ ಸೈರನೋ तुमच्या उदकाची व्यवस्था आणि वेस्ट प्लेट्स घालून काउंटराच्या बगलेक म्हणजे या घराच्या पटल्यान आसा ಈ ಮನೆಯ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮತ್ತು ಅಲ್ಲಿಯೇ ವೇಸ್ಟ್ ಪ್ಲೇಟ್ ಹಾಕಲಿಕ್ಕೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ. गॉड पेरेंट्स का मैं मान करता हूं पण ताळी होती आपण सकडा मिळो. थँक यू. बरं सर हांगासर एक विशेष व्यक्ती आसा आणि त्या विशेष व्यक्तीक आम्ही हांगासर आतां पळयता ताची आतां ऑफिशियल एंट्री अनऑफिशियल पाप तो सकाळी जाणता हांगा हा म्हाका भारी खुशी जाली. हांव ओडोल येताना म्हाका वेलकम करूंक येतालो आनी जायती तयाराय केल्या ह्या तरणाट्यान. ह्या तरणाट्याचें काळीज बरें आसा, ह्या तरणाट्याचें मन बरें आसा देखून ह्या तरणाट्याक लग्नात जिवीत जिवंक कांयच कश्ट जावचें नात कित्याक ताच्या वर्थांत एक सोबायसो वांटो ताणें ताच्या कुटुंबा सांगता सदर केला. जॉस्विन अपूर्व बायतो आसा नवऱ्या बाबाक ह्या वेदीक मोगासो स्वागत. कम ऑन. Clap, clap, clap. थँक यू. पण आमकां एक 2 चेरां रेडी करतात की हांगा एक 2 चेरां थंय हांगा न्ही हांगा बसयल्यार कशें वसा मात थंय बसा ओट्टूक बसा उलया इल्लेशें काय हांव तुमची फॅमिलीनी 7 मिनटाचें डान्स हांगा वेग्गेया
नव्या सैऱ्यांक आमी जेवणाक सोडून ना तुमी लेवल रावा आमच्या वाटूक मागीर जेवया जैदगी बरें सैऱ्यानो तुम समेत सांगता एंटरटेन करच्याक हांगासर आमी एक मोगाचें डान्स परफॉर्मन्स दवरलां एक टिचरीक प्राइज दिवंक बाकी आहा गी म्हण न्ही गी दिलां गी ना म्हाका आवडा ती आतां टीचर घरा पावली गी ग्रेसी मारिया मिस अरे ती पाप जेवंक कसो ती काय गोत्ता प्राइज को रावंडो म्हणून आ पण आपया आपल्या तिकेट आपया पण दोगांय मुखारा मा तुम्ही दोगांय मुखारा होकल बाई तुकात नवऱ्या बाबा आमच्या ग्रेसी मारिया मिसान म्हजी भरती वेट कितली म्हणून करेक्ट सांगला तिकेट गट्ट ताळयो दिया आणि एक प्राइज दिया हांगा फोटो काडबेक टीचर फोटो थँक यू देव बरें करूं आणि कोको जेवंक कशी येतले जायत ओके कम ऑन ऑल ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಡ್ಯಾನ್ಸಸ್ ವೆಗ್ಗಿ ಮಕರಯ अनि ಕಾರ್ಯ ಸುತ್ತಬಾಸು ದೊಡ್ಡಕರ ಆತ್ಮೀಯರೇ ತಮಗೆ ಆಲ್ರೆಡಿ ನಾವು ಒಂದು ಊಟಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶವನ್ನು ನೀಡಿದ್ದೇವೆ ವೆಜ್ ಊಟ ಇದೆ ಸಪರೇಟ್ ಆಗಿ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಊಟ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ ಮತ್ತು ಮಾಂಸಾಹಾರ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ ಇದೀಗ ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ನೋಡುವ मुंडे दी पतंगा वारगी मैं उड़ी दी हो गई मुंडे दी हिलाते चल दी टुक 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 कर दी मेकअप तो कर दिया अंग्रेजी पढ़ दी गिट पिट तो कर दी जिम्मे कोई न सादी विक्टोरिया तू कैंटी बिग वैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों नचे जाऊंगा तेरे इश्क में गोते खाऊंगा ओ मन्नू मैं तो गया तेरे दिल में टेंट लगाऊंगा हुण पिंड ना वापस जाऊंगा ओ मन्नू मैं तो गया बंदा जीता था खुल के तेरी गली में आया भूल के जी चंगा भला सी मैं लुट पुट गया मैं तो लुट पुट गया लुट पुट गया मैं तो गया मैं तो लुट पुट गया लुट पुट गया हुण की करा मैं तो लुट पुट गया
Marta, movete Martita, movete Martita, movete Martita, movete Martita, movete Martita. A ver, los pibes si me ayudan con esto, ¿qué dice? La Marta se mueve para, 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 se mueve para. Esta es la Marta más loca que hay. ¡Hueva! No para. Y mueva la Marta, mueva, mueva, mueva la Marta. Y mueva la Marta, mueva, mueva, mueva la Marta. Y mueva la Marta, mueva, mueva, mueva la Marta. Y mueva la Marta, mueva, mueva, mueva la Marta. This is the tribute to Talaiwa. मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के All the Rajini fans, don't miss the chance. All the Rajini fans, don't miss the chance. Lungi dance, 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 lungi dance. काजळ लावणे आले मी आज असं नका बघू अहो येते मला लाज केला शृंगार आज घातलं असाच दिसते मी भारी जणू अप्सरा मी खास नखरेवाली कुठे निघाली घालून साडी लाल गुलाबी पागल करते तुझे मोरनीशी चाल गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी राजा फोटो माझा काढ गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी राजा फोटो माझा काढ Cheers! ಮಸ್ತ್ ಮಸ್ತ್ ಹುಡುಗಿ ಬಂದ್ಲು ನಾನು ನನ್ನ ದೋಸ್ತು ಅಂದ್ಲು ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಅಸ್ತು ಅಂದ್ಲು ಸುಸ್ತು ಆಗಿ ಕುಸ್ತು ಬಿದ್ದೆ ಮಸ್ತ್ ಮಸ್ತ್ ಹುಡುಗಿ ಬಂದ್ಲು ನಾನು ನಿನ್ನ ದೋಸ್ತು ಅಂದ್ಲು ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಅಸ್ತು ಅಂದ್ಲು ಸುಸ್ತು ಆಗಿ ಕುಸ್ತು ಬಿದ್ದೆ ದಿನರು ಬೈದಿನ ಗೌಜೀಡು ದಿನನೆ ಪೋಪುಜೆ ಕಣ್ಣುದರ ಪೆಲ ಮುಚ್ಚಂದನೆ ಅಲ್ಲಿನ ತೂಪುಂಡೆ ದಿನರು ಬೈದಿನ ಗೌಜೀಡು ದಿನನೆ ಪೋಪುಜೆ ಕಣ್ಣುದರ ಪೆಲ ಮುಚ್ಚಂದನೆ ಅಲ್ಲಿನ ತೂಪುಂಡೆ ತಾಜೀದ ಕನ್ನೋಟ ಸೋಜಿಗ ರಂಪಾಟ ಎನ್ನೆಜಿದ ಕಂಡೋಡು ನವಿಲಂಜಿನ ತಂದು ಬರ್ಪುನ ಬರ್ಲುತ್ತು ಸಂಚಾರನ ಇನ್ನೆರು ಬೈದಿನ ಗೌಜೀಡು ದಿನನೆ ಪೋಪುಜೆ ಕಣ್ಣುದರ ಪೆಲ ಮುಚ್ಚಂದೆನೆ ಅಲೆನೆ ತೂಪುಂಡೆ. Thank you. देवरेगुरु अब एक बंसानी चापियो नहीं लो. Thank you. बरे करने का पूर्व बैनंग सरे डांस केला. कोणा खुशी झाल्या गोत्त ना आमचा नवऱ्याकंतू भारी खुशी झाल्या भारी खुशेन पळून आणलो होतो पण गट्ट ताळी होती आपण आमच्या सगळे डान्सर सांग ओके आता आमच्या होकलबाईन नवऱ्या स्वाद धरसो आणि हांगा नव्या सैरांक जेवणाक आपण वरचे या आपण मग करूया
विगी वेळ जालो थंयसर इल्ली वाट सोडून दितात की तांकां नव्या सैऱ्यांक आमी कावंटराक आपोवन व्हरया विग्गी मुखार तुमी रांदल्लें आज आनी आतां तुमकांच ಅಪೂರ್ವನ್ ಆತ್ಮೀಯರೇ ಸಿಹಿ ಪಾಯಸದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಹತ್ತಿರ ಕೆನೆ ಹೊರ್ತಾ ಏನೇ ಜೌಣಾಗಿ ಏನೆಯಾಗಿ ಕೆನೆಯ ಜೌಣಾಗಿ ಪೈಲೆ ಪಾಯಸ ಆಗತ್ತಾದ್ಗಿ ಪೈಲೆ ಏನೆಯ ವೈ ಏನೇ ಜೌಣಾಜೆ ಕೌಂಟ್ರಸ ಆತ್ಮೀಯರೇ ಯಾಪನೂರ್ತು ಸಿಹಿ ಪಾಯಸದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ ಊಟ ಆದ ನಂತರ ತಾವು ದಯವಿಟ್ಟು ಬಂದ ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಕೌಂಟರ್ ಹತ್ರ ಹೋಗ್ಬೋದು ಅಂಗಡಿ ಉಂಟು ನಮ್ಮದು ಅಲ್ಲಿ ಬೊಂಡ ಇದೆ ಮತ್ತೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಅಲ್ಲಿ ಮಸಾಲೆ ಕಡಲೆ ಇದೆ ಉರಿ ಕಡಲೆ ಇದೆ ಶೇಂದಿ ಇದೆ ತಾವೆಲ್ಲ ಸ್ವೀಕರಿಸಬಹುದು ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಗರ್ಚ ಮೊಗಾಚ ಪವಣೆ ಪಳ ಸಕ್ಕಡ ಮುಖರಯ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಗರ್ಚ ಮುಖರಯ ಅಪೂರ್ವ ಅಂಶ ಬ್ಯಾಂಡ ಕನಿ ಡಿಜೆ ಅಲನಚ ಸಂಗೀತ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಅದರ ಗರ್ಚ ವಿನಂತಿ करता आवाज नेल्सन मॉनिस ए कार्य सुपैता देवबरिंग गुरु म्हणता आणि हांव मैसरता
ಸರಿ ಮೂರು ಗಾಡಿ ರವಾನ ಸಾಧ್ಯ KA-90 64-67 ಬಗೆರೇಖೆ KA-70 51-76 अंतिम गाड़ी होती कोडाई के आला सा जगह एक किलोमीटर की मैं रोड चलना दिखता आपके ನಿಮ್ಮ ಕಾರು ಬೇರೆ ಗಾಡಿಗೆ ಅಡ್ಡ ಇದ್ರೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಸ್ವಲ್ಪ ಬೇಗ ಹೋಗಿ ಅದನ್ನು ತೆಗಿಬೇಕಾಗಿದೆ ಅಂತ
लावजो तुझे विने सांगो पालवो कसो खुदा सवा एक जलावंगो पिसो लोका कुजो लाल हात दोरगो मुजो निदे तुलिल्ली साताना लिल्ली सगळ्या निरे दिसता पळो मुझेच लिल्ली ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪನಂದುಂಡು ಅಲೆ ಗುಡೆರೆ ಬಲ್ಲಿ ಮುझेच लिल्ली Serona Yegedi. This is very important. Aika. Mustu gadi aada saath kainte, especially KA19 Z 2782 KA70 M 5176. Itlo matrani dusro gadiyo aada saate. जर तर तुमचो गाडयो दुसऱ्यांक आड आसात म्हणून तुमकां कळटा जाल्यार ओडोल पार्किंग करतानांत दयक निलेश विग्गी वसा कित्याक मस्त जन ते वाटेर शिरकल्यांत ದಯಕರ್ನ್ ಆತ್ಮೀಯರೇ ತುಂಬ ಗಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಅಡ್ಡ ಉಂಟಂತೆ ದಯವಿಟ್ಟು ತಮ್ಮ ಕಾರ್ ಪಾರ್ಕಿಂಗ್ ಮಾಡುವಾಗ ಅಲ್ಲಿ ಅಡ್ಡ ಇದ್ದದ್ದು ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದ್ರೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಆ ಗಾಡಿಯನ್ನು ತೆಗೀರಿ. ಇನ್ನೊಂದು ಗಾಡಿದು ನಂಬರ್ ಬಂತು ಮತ್ತೆ ಇಕ್ರಾರಮ ಸರಂಗತರವ ಜಬಟ್ಟಾಗಿ ಉಣ್ಣದ KA19 MP 4982 ಸಫಾರಿ ಗಾಡಿ KA19 MP 4982 उरलो कोणाचो गाडी असल्यार ती वमजूरच्या व्हीवीची गाडी रप्प काढरे. आणि एक बोलेरो गाडी आड हाकई आणि इल्लवेल रावल्यार पूरा गाडी आडुತ್ತದೆ.
Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 కొడితే ప్రపరమంటూ చూస్తావు పుట్టి పుట్టితోనే వేస్తే పట్టి పట్టి చూస్తావు ఒక కాదు తొమ్మిదో కాదు కుటుంబంలోనూ ఏముంది పిల్లల్లోనే అంతా ఉంది నీ మగ బుద్ధి వంకర బుద్ధి అంటవా అంటవా
make some noise and say.
करके गोल होठों को करके गोल सीटी बजा के बोल लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल होठों को करके गोल होठों को करके गोल सीटी बजा के बोल मिलेगी या तवे पे फ्राई होगा कोई ना जाने अपना फ्यूचर क्या होगा आउट कमाओ सीढ़ी बजा के बोल Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Oh, yeah. Barra da tamma melusi, stretti compri. Barra da tamma melusi, stretti compri. Alegna entrada melusi, triste sair. Alegna entrada melusi, triste sair. Hey! Por amor da voz melusi, eu fico soldado. Por amor da voz melusi, eu fico soldado. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. और हजरतों के कोर्ट में ये दिल का जज कहे ऑर्डर ऑर्डर खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं राइट मेरा राइट मेरा तेरा बताऊं जो कुछ चौंकने का नहीं तेरा डॉगी को मुझे पे भौंकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं तुम मेरे अगल बगल है तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल है तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल hey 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 shake that hey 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 1 2 3 4 hey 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 गणपत बजाना काय को बंद किया कमरे के पीछे है ताला उसू कहां से मैं साला लाला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लाला का टाका पीड़ा है मजे उड़ाती है मैं भी कुछ मार के ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहां चल दी प्यार की टंकी बजा कर ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहां चल दी प्यार की टंकी बजा कर उसके पीछे पाला उसू कहां से
up in the air, put your hands up in the air, put your hands up, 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 कभी पार तेरा प्यार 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 हुक्काबा तेरा प्यार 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 हुक्काबा तेरा प्यार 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 हुक्काबा बार बार तेरा प्यार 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 हुक्काबा put your hands up. आँखों से लीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए चांद की कुर्बानी लेने दिल बन जानी तबाही पक्की है आँख में पानी चांद की कुर्बानी लेने दिल बन जानी तबाही पक्की है आँख में पानी Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody. 1, 2, 3.
పొలం గట్టు దుమ్ములోన పోట్ల గిత్త దూకినట్టు పొలేరమ్మ జాతరలో పోతరాజు ఊగినట్టు కిర్రు చెప్పులేసుకొని కర్ర సాము చేసినట్టు మర్రి చుట్టూ నీడలోన కుర్ర గుంపు కూడినట్టు ఎర్ర జొన్న రొట్టెలోన మిరప తొక్కు కలిపినట్టు నా పాట చూడు నా పాట చూడు నా పాట చూడు. कोणाचे जर तर जेवण जावं ना दयाकंतांनी जेवणाक वेचे మోగినట్టు సెవులు సిల్లు పడేలాగా కీసు పిట్ట కూసినట్టు ఏలు సిక్కలేసేలా ఎవ్వారం సాగినట్టు కాలు సింధు తొక్కేలా దుమ్మారం రేగినట్టు ఒళ్ళు చెమట పట్టేలా ఈ రంగం చేసినట్టు నా పాట చూడు నా పాట చూడు నా పాట చూడు నాటు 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 వీర నాటు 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 ఊర నాటు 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 చెట్ట పారలాగా చెట్ట నాటు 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 ప్రమోదలాగా టిక్క నాటు. Undramuja mama, aniyaw Santa Tuca. Undramuja mama, aniyaw Santa Tuca. Ani mazori chapila lagi felu madinaka. Ani mazori chapila lagi felu madinaka. Undir mama ailo, ani pachi ponalipulo. Undir mama ailo, ani pachi ponalipulo. Ani mazori chapila nataka yaka kasangailo. Ani mazori chapila nataka yaka kasangailo. Ya ya maya ya. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. Morgon a teu jaguer, mete cala redondo. Morgon a teu jaguer, mete cala redondo. Ta jere que chidu na tota, vakane korun bendo. Ta jere que chidu na tota, vakane korun bendo. Takayo ko paklo cita, burakan dalu no tondu. Takayo ko paklo cita, burakan dalu no tondu. Are pakler soy na kaire chedu no bailu rando. Are pakler soy na kaire chedu no bailu rando. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು. ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು. ಕಾಣದಂತೆ ಶಿವ ಕಾಣದಂತೆ ಶಿವ ಕಾಣದಂತೆ ಶಿವ ಕಾಣದಂತೆ ಶಿವ ಕಾಣದಂತೆ ಕಾಣದಂತೆ ಕಾಣದಂತೆ. 1, 2, 3, let's go.
சிட்டி சிட்டி வாழும் ராஜாவுக்கு எல்லாரும் சொல்லு இவனை தொழுவானா எங்கும் ஜனத்திடக்க காலம் எடுத்து வச்சான் சொர்க்கம் போலும் மன்னர் అజమండ్రి రాగమంజరి మాయమ్మ పేరు తలవనోళ్ళు